एका घरा वर्सा हाकालें 6 म्हयन्याक एक पडून जीव गेले 3 जीव हांव सांगता तुमकां एका घरा पयलें ताची बायल सरली 6 म्हयन्यांनी आवय सरली 6 म्हयन्या उपरांत बापाय पिडेन पडलो आतां बापाय पिडेन पडटना म्हाका खबर मेळ्ळी पूण हांव नातलो गांवांत नातलो खंय हांव बैला गांवां गेल्लो आसा हांवें सांगलें ह्या कुटुंबाक वसा 6 म्हयन्याक एक पडून जीव येतात देखून पापा बेनेडिक्ट म्हणटा सामाजीक सांस्कृतीक राजकीय क्षेत्रांत आमी प्रगती जोडल्या पूण भावार्थान घट आसा म्हणून आमी सांगूंक जायना थोडे आमचे प्रॅक्टीस आसात कालें प्रॅक्टीस करतात भलायकी ते म्हणून योगा भरतनाट्यम ते हे मेडिटेशन करून हे आमकां जेजू थंय व्हरना सगळें आसा म्हणजे हांवें सांगचें न्ही बायबलांत मात्र न्ही थोड्यांनी दुसरें करचें कोलोसकारांचें पत्र वस्वर 2:8 वळ काड 8 मागीर 16 वळतान वसा सगळें 8 वळ एम्प्टी फिलॉसॉफी सक्कड बायबलांत आज पळय देव कितलें उतर दिवन आसा एवरीथींग देवान एकच एक फातर ही हॅज नेवर लेफ्ट एनी स्टोन अनटर्न तुमची कली जावालां आसात सगळें बायबलांत आसा समट आणि सावाला मोगाचनो समर्थ आणि सावलां कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत आयच्या दिसा आमी एक विंगडस विशयाचेर हो संवाद चलयता सबार संगती आमच्या भोंवतणी घडच्यो त्या विशयांत आज आमी संवाद चलयता आमच्या मदें आमच्या सांगात आज फादर अनिल किरण फेर्नांडीस SVD पाद्रब आसा मोटव्यान ताची परिचय तुमच्या मुखार दवरची तर ताणें जल्मल्ली फिरगज बेळ्ळूर फाटल्या 15 वर्सां तावन गुरुपूर कायकांबा फिरगजींत तांचें कुटुंब वस्ती करता पाद्रबाक 2009 इसवेंत वोर्द मेळ्ळेली आनी त्या उपरांत 2009 इसवे तावन 2019 इसवे पर्यंत डिवायन सेंटर मुल्की हांगासर ते वावर दिते आसले आनी उपरांत 1 वर्स मुंबय तांचे SVD पाद्राबांनी सोलोंची फिरगज आसा थंयसर ताणें वावर दिलो आनी परत्यान फाटीं मुल्कींत पाटी येवन ते तांचो वावर मुंदारून आसात आनी हांव चिंता तुमकां जायत्या जाणांक पाद्राबाची वळख आसा आनी देखून तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव फादर अनिल किरण फेर्नांडीस तुमकां स्वागत मानता आयचो विशय तो जेजू आमकां जीव दिता जो हांव सोंजेला आमी काडल्यार वस्वर 10 वळ देवाचें उतर म्हणटा थंयसर 2 संगती आसात 2 संगती अशें तुमकां कळीत आसा हें उतर जॉन 10:10 काला म्हणटा जो हांव सोंजेला वस्वर 10 वळ पयलो विशय हो कोणाचो विशय पयलो सोर येता सोरूंक सोर कोण तो सोर हा कोण देवसराक मस्त नांवां आसात एक नांव सोर इज अ थीफ सोर येता सोरूंक मागीर जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक मोगाळ बाबा आनी म्हणी सोराची विशेशता कितें म्हळ्यार सैतानाची एकच विशेशता कालें म्हळ्यार सैतान ताचें काम बरें करून करता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. 24/7 सैतान ताचें काम बरें करून करता आनी ताका शिस्त आसा तो शिस्ते भायर काम करना ही वर्क्स इन ए पॅटर्न आमी ताका इडें दिल्यार तो सोन्ना पूण तशें काम देवाचें उतर म्हणटा सोर येता सोरूंक कालें सोरता सुजनांक गुत्तुना कालें सोरता गी म्हणून आज सांगता हांव कालें सोरता मोटव्यान सांगचें जाल्यार ताणें सोरचें सोरूंक पळोवचें आमचो भावार्थ आमचो संबंद देवा थंय आमी संबंद दवरनासा भावार्थ असो तो संबंध सुरू जाला भावार्थ पवित्र स्नानांत आमी एक बसावणी केल्ली खंयची बसावणी केल्ली सैतानाक तूं पाठ करताय गी कालें म्हणलें वय थोडी आमी म्हणटात आमी न्ही वय हांव पाठ करता सगळ्या करण्यांक वय सगळ्या बुलोवणेक वय आनी पास्कां पेसाक वात धरून परत ह्यो बसावण्यो नव्यान करता हरी एका वर्सा आतां हो सैतान कितें करता आमकां बनायता आनी आमकां मात न्ही ताणें बनायल्लें पयलें आदामाक आनी एवेक तो जिखलो पूण आदामाक आनी एवेचेर ताणें जैत जोडलें जावं पुरो पूण उपरांत तो जेजू की बनावंक आयलो जेजू की ताणें सोडलें ना जेजू
बापाची खुशी बापाचें येवजण जेजू आयिल्लो ह्या संवसाराक खाल्याक उपरांत आमी वाचता हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतून मापान बापाची खुशी बापाचें येवजण देखून जेजू आयिल्लो कशेंय मरोंक न्ही जेजू आयिल्लो खुर्सार मरोंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मगाळ भवान बेनी हांव मोठ्यान तुमकां सांगून आसा आज चड विशय म्हाका कवर करूंक आसात देखून हांव मोठ्यान शॉर्टकट सांगून आसा आज सैतान बनायता आदाम कणेवेचेर तो जिखलो जेजूचेर ताका जिखूंक जावना जेजूचेर ताणें मस्त प्रयत्न केले खुर्साक वचोंक नजो जेजू कशेंय मरी येताले ल्हान आसतना हेरोद राय सगळ्यांक मारूंक सोदतना जेजू ताका ताची मरी आनी जुजय ताका कान घेवन खंय गेली इजिप्तांत ल्हान आसतना मरोंक सोडूना जेजूक उपरांत देवळांत सिनागोगांत शिकोवन दितना मारी येत आसले जेजू कितेंय करी येताले ताच्या गांवांत कफरनावान तो आसतना असो लोक ताका सकला ताका लोटून घाली येताले कशेंय मरी येताले पूण कशेंय मरोंक देवान सोडूना कित्याक देवाचें येवजण जेजून खुर्सार मराचें आनी खुर्सार मरोवन आमकां जीव दिजे ताचें बलिदान ताचें मांस आनी रगत आनी त्या खुर्सार आपलो जीव दिवन बलिदान भेटोवन रगत वारोवन आमकां सोडयजे म्हणून सोडवून दिजे म्हणून तें मरणाचें फर्मान आमचेर आसलें ताणें ताचेर कान गेले आनी खुर्साक वचून ताणें मस्त संगती केल्यो एकच संगत न्ही हांव तुमकां सांगता शॉर्टकट खुर्सार मरतना जेजून कितें सक्कड केलें जनांगी पयलें कालें काडलें पयलें कालें काडलें खुर्सार मरतना पेद्रूचें पयलें पत्रावस्वर 2:20-4 1 Peter 2:24 तुमी बायबल हाडून आज कांय बरयना तुमी आज तुमकां मस्त देवाचें उतर मेळटा आम मस्त दिता आज कित्याक आज जेजू आमकां जीव दिता म्हणलो विशय जेजून आमकां जिवीत जोड दिला आनी तें खुर्सार आपल्या बलिदानान तें सगळें केलां देखून जेजू पुरो जेजूक सोडून आमी खंय वची गरज ना जीजस इज इनफ 1 Peter 2:24 कालें म्हणटा देवाचें उतर बारी अप्रुबाचें उतर सांग आमी पातकाक मरोन पवित्रपणी जियोवचे खातीर खुर्सायलेल्या आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां वयलीं देखून आज मंगळ भवान म्हणे हांवें एक विशय जाणा जाला आज ह्या मागण्याच्या हातूंत आसून एक विशय आमी केदोळाय देवा मुखार वचून हांव पातकी म्हणना कित्याक हांव पातकी म्हणना आमी देवा मुखार वचून कालें म्हणचे आमी केवल पातकी न्ही वी आर नॉट जस्ट सिनर्स आमी सोडयलेलीं पातकी आमची पातकां आदलीं आतांची मुखलीं सगळीं जेजून काडल्या कोण जेजू थंय आसा ताका गुन्यांवकार म्हणलो फैसल ना आमी पातकी म्हणच्या की चड आमी देवाचीं भुरगीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जर हांव आनी तूं आज देवा मुखार वचून हांव तुजो भुरगो वय देवाची भुरगीं आमी पाताक करूंक पुरो कित्याक आमी अस्कत मनशां सैमाची रोमाकारांचें पत्रावस्वर 3:20-3 देवाचें उतर म्हणटा सांबाळ म्हणटा आमी सक्कड पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेन भागीदार जावचे भाग होगडायलेले पूण जेजू क्रिस्ता थंय आमकां देवान नितीवंत केल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून पेद्रूचें पयलें पत्रावस्वर 2:20-4 आमची पातकां जेजून ताच्या कुडींत वयल्यान पातकां काडलीं आमकां नितीवंत केली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी केवल पातकी न्ही सोडवून जोडलेलीं पातकी प्रेज द लॉर्ड देवाचें उतर आमकां सांगता आमी देवाचीं भुरगीं सोडवून आमकां ऑलरेडी जेजू थंय आसा देखून आमी पातकांत सुराजे म्हणना भायर येवयेत जेजूचेर दिश्ट गेली जेजूक देखून जेजूक नांव दिल्लें मातेवस वांजलावस्वर 1:20-1 मॅथ्यू 1:21 ताका जेजू म्हणून आपयतले तो आपल्या परजेक तांच्या पातकांतलीं सोडयलां ऑलरेडी ताच्या कुडीन ताणें पातकां काडलीं आनी आमकां नितीवंत केली आनी पेद्रूचें पयलें पत्रावस्वर 2:20-4 मुखार वचल्यार आमकां कळटा ताच्या गांयां वरवीं आमी कालें जाल्यार बोरीं जातात न्हय ऑलरेडी बोरीं जाल्यात देखून आज कित्याक आमी पिडेंत आसा कित्याक आमकां पिडा येता कित्याक आमचेर कश्ट आसात आज आमचे पिडेक वखात खंय आसा जेजू थंय जेजून पातकां काडलीं पिडा शिडा काडली आमची पिडा शिडा ताणें वयली खुर्सार 2 संगती मात्र न्ही आतां मुखार हेब्रेवांचें पत्रावस्वर 2
14 आणि 15 ओळ वाचा. आता विषयी सैतानाचो सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक वेबाड करूंक पूण जिसून कालें गेलां सैतानाक. पळया हेब्रोवाचें पत्र वाचो 2:20 आणि 4 ओळ कालें म्हणटा, आतां भुरगीं रक्ता मांसाचीं आसता. 2:14 होय. आणि आता भुरगीं रक्ता मांसाचीं आसता आमी मागीर जावन आसता जेजूय या मनशा सैमांत भागीदार जालो. आमचे बरे मनीस जालो. मगाळ भवानी बेनी आज आतां वेळ ना म्हाका सांगूंक कित्याक जेजू मनशा सैमार आयलो आनी देवान 2 मरणां रचयल्लीं आसात. 2 मरणां सुरवेक, एक न्हय 2. पयलें मरण देवान आदामाक आनी एवेक धाडूना, आपणाचेर कान गेले आनी उपरांत मनशाक तूं धुळीसो धुळीक पाटी वेताय म्हण आनी एक मरण रचलें, फिजिकल डेथ. हे कुडीशें मरण रचलें आमचे खातीर न्हय, ताचेच खातीर ताणें कूड कान घेवन येवन ह्या कुडीन मरोंक, कुर्सार मरोंक आनी आमकां बचाव करूंक. देवाचो मोग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते आज सांगूंक जायना, हांव इतलेंच सांगता, आज जेजू खुर्सार गेला जाल्यार खंयच्या तरांनी तो मरोना. खुर्सारच तो मेला, खुर्सार आपलें बलिदान बेडयलां, खुर्सार बलिदान बेडून आमकां सोडयलां, पातकां पिडा शिडा काडली आनी आतां हेब्रेवांच्या पत्रांत वाचता रक्ता मांसाची आसा आमचे बरीच मनीस जालो. मागीर हाचे वरवीं मोरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मोरणान ताणे पाडाव केलो. म्हळ्यार सैतानान आडावंक पळयलें जेजून कुर्साक वचोन उजो म्हणून मस्त तरान 3 ताका ताळण्यो हाडल्यो. 3 मातनी मागीर पेद्रू मुखांत हाडली. वय गे पेद्रून म्हळें तशें जावन उजो. जेजू म्हणटा पेद्रूक, म्हजे सरशिलो पयसर कालें म्हळें. कोणाक सैतान म्हळें? पेद्रूक न्ही. पेद्रू थंय काम करसो सैतान पेद्रू मुखांत जेजूक आडावंक पळयता. ताणें देवाचें येवजन वा देवाची खुशी खुर्सार मरोंक नजो. पूण जेजू सोडना, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना. आनी उपरांत खुर्सार मरतना परत्यान सैतान म्हणटा, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार सकला देव. जेजू सकला देवाना, ताका देवी येताले. कित्याक सकला देवाना? सकला देवल्यार जायना, देवाची खुशी येवजन जारी जायना. देखून जेजू खुर्साक मरोंकूच म्हणून आयिल्लो. ह्या संवसारांत फुलटणचे शीन एकलो नावार्थीक प्रसंगदार आसा, तुमी आयकलां की ना गोतना. तो म्हणटा, ह्या संवसारांत आयिल्लीं हर एकलीं व्यक्ती जियोंक पळयतात. कोणाय की मरोंक नाका जाय की, हांगा कोणाय की मरोंक जाय की, हात वयर करा. पूण ह्या संवसारांत एकलोच आयिल्लो, तो जियोंक येवना, तो मरोंक आयिल्लो, आपल्या मरणान आमकां जिवीत दिवंक आयिल्लो जेजू मात. आनी जेजू खुर्साक गेलो, पातकां पिडा शिडा काडली आनी सैतानाचो अधिकार ताणें मोडलो, सैतानाक पाडाव केलो. कितें जालें? खुर्साक वता आसतना जेजून सैतानाकी व्हेलो, व्हरून खुर्सार कुर्सायलो. देखून सैटन इज अ डिफीटेड एनिमी. सैतान सलवला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आपल्या मोरणान जेजून ताका सलवयला, पाडाव केला. पूण आज आमी सैतानाक भियेता. हांव म्हणचें सैतानाक भियोवची गरज ना. आज आमी भियेता जाल्यार 2 संगतीक मात भियेता. कोणाक? हांव भियेता जाल्यार 2 संगतीक मात भियेता. खंयचो? एक आमकां अहंकार येतना. आमी देवतावन पयस देव नाका. देखून आमकां आसा आज मस्सो आमी आसतना आमचे कडेन पयशे आस ते आसतना देवाचो उडास ना. पूण पडतना मागीर कोणेंय बचाव करूंक जायना. ताणेंच गरजे. जेन्ना आमकां आसा सक्कड आसतना आमी देवाचो उडास काडीचे. देखून अहंकार येनाये. अहंकार आनी एक तराचो आसा, कोण मागण्याच्या लायनीर आसा तांकां स्पिरिच्युअल प्रायड. हांवें मागलें बरो जालो. नो आमी ओडलो एक गीत म्हळें न्ही, बरें कर कालें म्हळें, निन्ना करपे तुजी दया, ताची दया ना जाल्यार आमी आसूंक साध्य ना. देखून आमी भियेता अहंकार आयलो आमी पडल्या. आनी एक आमी भियोवचें, एक अहंकार आनी एक खंयचें, आनी एक आमी भियेल्यार भियेल्यार आमी गेल्या. देखून कोणय तुमच्या जिवितांत भें येवंकूच सोडनाकात. भें कोणा जावन येता? सैतानाचा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक अहंकार आनी एक भें, हें पयस करा आनी देवाचेर घट्ट विश्वास दवरा. जेजून कितें केलां तें पाती येया. पातकां पिडा शिडा काडली, सैतानाक नाश केलें. मुखार वास 15वी ओळ कितें म्हणटा? सैतान मात न्ही, मागीर
अशा मरणाचे भिरांतीनं मोरनाचे भिरांतीनं आपली सगळी आपली जीण भर सगळी जीन बर गुलामपणांची गुलामपणांची येतल्यांक ताने सुटका ताने सुटका दिली आमचे मरणाचे भय काढले आमकां मरण ना खंयचे मरण ना ससनाचे मरण ना खंयचेच म्हणटा मुझे मांस खाता रगत पिये ताचे जीव आसा ससनाचो जीव आसा नो इटर्नल डेथ कोण जेजूचेर पती येता ताका ससनाचे मरण ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आता आमी म्हळें ताणें पातकां काडलीं पिडाशिडां काडली सैतानाक पडाव केलो मरण काडलें आतां आनी एक विशय काडलो खंयचे आनी एक विशय बोवा पुरबायचो जो थोडे फुडें आमी तोच धरून जियेता आमचे शिराप काडले हरी एक शिराप गालात घरांचे 15:3 वोळ देवाचें उतर गलेशियन्स 3:13 जेजू आमचे खातीर शिरापलोलो जालो खुर्सार तो शिराप असो खुरीस बेसांवांनी आशिर्वादाचो जावन बदलिलो पळया गालात घरांचे 3:13 13 वोळ काय म्हणटा आमचे पसो शिरापलोलो जावन आमचे पसो जेजू शिरापलोलो जालो खुर्सार मागीर क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली शिरापांतली सोडयल्यान खंयचे शिराप आसा म्हणटात आज जायतीं जाणां शिराप कान घेवन जियेतात शिराप कान घेवन जेजून आमकां जिवीत जोड दिलां बरोवन वमतुच्या मापान खुर्सार आपल्या बलिदानान पातकां पिडाशिडां सैतान आनी घालें मरण नास करन शिराप कान आमी जिये जय म्हणून ह्या संवसारान जेजू सवें गुण्यावकार ना जेजू सवें जियेतल्याक आनी उपरांत ससनाच्या ससनाक जिये जय म्हणून जेजून सक्कड केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण आमी अजून थोडीं जाणां शिरापांत आसात पयलें हांव शिरापाचो विशय काडटां ते शिराप काडी जे आस आज हांगासर 9 वरार वेच्या पयलें शिराप काडून वचा कोण्णे शिरापांनी जीव वचो एक शिराप आसात खंयचे शिराप आमी आमचेरच शिराप मागता तुमी मागल्यात गी कोणेय शिराप मागल्यात गी कोणेय शिराप मागोवं ना हात वयर करा कोणेय शिराप घालूं ना हात वयर करा कोण्णी ना फादर कोण्णी ना या कोण्णीनांत एक शिराप मोगाळ भवानी म्हणे आमी आमचेरच घालचे इंग्लिशान म्हणटा सेल्फ प्रोक्लेम्ड कर्सेस खंयचे आमकां कर्स येतना आमकां सोसूंक जायनातल्या वेळार आमी म्हणचे हांवें मेल्यार बरें जालें म्हणां गे डेथ विश मोगाळ भवानी म्हणी उतरां सांबाळा एक पटी उलयली उतरां काडूंक जायनात वर्ड्स आर स्पिरिच्युअल ती आत्म्याच्या संवसाराक येता आनी सैतान राखोवन आसा पळयता सोर येता सोरूंक आमचो बावट काडूंक आनी जिवेशी मारूंक आमची थान बुकू देवा ते आसली काडूंक आनी विबाड करूंक देवाचें कितें आसा सक्कड करता आज सोडीं जाणां ह्या बांदपासाक येतात बंदडेन आमी म्हणटा म्हाका स्पिरिच्युअल बॉन्डेज एक आत्मी कुरडे पोवन हें पयस करीचे हें सगळें पयस करूंक आतां गरज देवाचें उदर वासीचे ही जानवाय काणगेचे कित्याक बाबड आमचो चिल्लार न्हय पापा बेनेडिक्ट 16 नंबर 21 यू कॅड काडा तो म्हणटा बावळत म्हळ्यार जानवाय आनी पती न्ही फेथ इज नॉलेज अँड ट्रस्ट आमकां जानवाय जाय संवसाराची न्हय पवित्र पुस्तकाची देवाची ही खरी वळख जेजूची जे कितें जेजून केलां आमकां जिवीत जोड दिलां तें जिवीत आमचें जाय जेजू थंय आमकां कुरपे वयर करपा आसा पळया देवाचें उतर जॉन जो आमचो वांजेला वस्तू 1:16 वोळ जेजू थंय कुरपे वयर करपा देखून आमी कुरपेचें जिवीत जियेचें मोगाळ भवानी म्हणी बावडत चिल्लार न्हय नॉट ब्लायंड फेथ कुरपेचें बेसांवांचें सोडवणेचें जिवीत जियेचें देखून शिराप न्हय शिराप काडा कक्कड कितें म्हणटा हांगासर 1:16 काले म्हणटा जो सोंजला वचोर 1:16 वोळ बरें उतर ताचे परिपूर्णतेत हांव न्हू जेजूची परिपूर्णता थंय खुर्सार पळया कितें सकड ताणें जोड दिलां परिपूर्ण ताचे परिपूर्णतेत हांव संपूर्ण थंयसर ताणें खुर्सार संपूर्ण केलां आनी सोडवणेची कृपा आमकां जोड दिल्या सकड कान ताचे परिपूर्णतेत हांव आमकां सर्वांक कुरपे वयर करपा ग्रेस अपॉन ग्रेस देखून आज आतां आमी देवाचें उतर आयकल्लीं नियाळ्ळीं समजल्लीं जेजून सक्कड केलां जेजू पुरो जीव जिवीत सक्कड तो जिवीत स्वरूप
देखून ताचे जावन कुरपे वयर करपा जेजू तेंची येतील आनी कुरपेंची येजे मागीर कांय करून जो कुरपेचें जिवीत जाय जाय देखून हांवें म्हळें शिराप काडा एक शिराप आमी आमचेर घाल्ले गाडयेचे कोणी मरण आशेतात मागतात हांवें मेल्यार बरें जालें थोडी पिडा मागतात कोणें पिडा मागला की कोणें पिडा येयचे म्हळ्यार तुमकां वाट येवन आसात पूण पिडा काडा पिडा मरण मागचें ते पर आमी आमचेर घाल्ले शिर थोडी तांच्या जल्माचेर शिराप घालतात हांव काल्याक जल्मलो म्हणना तुका थोडी काजार जाल्लीं तांच्या बेसाचेर शिराप घालतात तुमी घाला गे हांगा मस्त काजारी आनी दादले बायल आसात तुमी आमकां मेळिल्लो बेसक जावं काजारी जावं एक रिलिजियस याजक वा सिस्टर कोणी आमकां मेळिल्लो दिल्लो बेस देवाचें योजन ते चिल्लार बेस न्ही काजारी बेस चिल्लार न्ही काजारी बेस देवान तो घडलोलो रचलोलो दादल्याक बायलेक ताणें सांगाता हाडिल्लें देव ताका साक्ष तें देवाचें योजन ताचे विरोध उलयनाका कितेंय तुज्या काजारी जिवितांत जालें इल्लें सोडून जालें दादल्यान कितें म्हळें बायलेन म्हळें ते दळा तूं म्हणटाय हांव काल्याक तुजे कडेन काजार जालो तुजे कडेन काजार जावन असो जालो तुमच्या काजारी जिविताचेर तुमी शिराप गेला जाल्यार काडीचे थोडे बडे आमी ह्या जाग जावन थोडे बडे म्हणटा हांव काल्याक ह्या जाग जालो हांव काल्याक पदराप जालो हांव काही हर एक बेस्ट देवाचें योजन देखून आमी गेल्ले शिराप काडीचे आनी एक तराचे शिराप आसात खंय कोणी सूख तीर्प दितना आमी सूख तीर्प दितना ते खाण घेतात थोडे जाणां थोडे हेरांनी गेल्ले शिराप खाण घेवची आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रोवर्ब्स मन्य ग्रंथ वचोर 20 आनी 6 दुसरी वळ देवाचें उतर म्हणटा प्रोवर्ब्स 26:2 जशें एक गिरबूज एक हंस कालें करता उपतेल्या गिरबूचे बरी उपतेल्या हंसा बरी कालें करता कारान नासतना घाल्लो शिराप लागना कोणी कारान नासतना तुजे शिराप घालतात थोडे बडी घालतात कोण घालतात वडिलां घालतात थोडे बडी फादरापी घालतात थोडे बडी शिक्षकांक घालतात न्ही गे इस्कॉलांनी ती म्हणटात काले म्हणटात तूं प्रेजनाक नाय 3 कासांचो तूं खंय गेल्यारय बरकास जायनाय म्हणटात गे म्हळां गे थोडे बडी शिक्षकां म्हणटात थोडे बडी वडिलां घरांत तांच्या भुरग्यांक एक उपादेश आसा खंयचो उपादेश भुरग्यांक कोत्ता एक उपादेश चवथो उपादेश खंयचे आवय बापायक बांदी वडिलांक खंयचो उपादेश आहा वडिलांक ना आतां एक वडिलांक उपादेश दिता प्रेज आतां भुरगीं आसात म्हळ्यार वडिलांक खंयचो उपदेश वडिलांक हो उपदेश वडिलांनी तांच्या भुरग्यांक बेस्ट हांव मागीचे शिराप मागचे न्हय ऑलवेज प्रे फॉर ब्लेसिंग तुमच्या भुरग्यांचें तें आरोनाचें बेसांव म्हण आसा न्ही कितें म्हणी गाण 9 आसा गाना ग्रंथा वचोर 24, 25, 26 तीन देवाचें उतर कान तुमच्या भुरग्यांचेर सद्दां बेसांव मागा भुरग्यांक बेसांव जातात खंडीत भुरगीं बरीं शिकतात भुरगीं उपरांत बरें शिकून कामाक लागतात कामाक लागून तांचो बेस विंसून आनी तांचो फुडार बेस सकट तुमी बेसांव मागल्यार वडिलांनी थोडे बडी आमीच भुरग्यांची बेसांवांक अडखळ गेल्ली आसा शिराप मागोवन आतां आमी मागल्यार चिंतया भुरग्यांक लागाचें म्हणना खंडीत ना शिक्षकांनी मागतना आमकां लागाचें म्हणना कोणय हेरांनी वा पाद्रापांनी कांय इल्लें सोडून जावन तांणी सांगलें तें लागाचें म्हणना पूण केदळा लागता कारान नासतना घाल्लो शिराप लागना पूण आमी कान गेल्यार लागता आमी वाट केल्यार लागता आमी कसोय वाट करून दिता आमी पातयेल्यार आमी भियेल्यार आमी काबलात दिल्यार लागता हांव तुमकां एक घडी दिता एकलो भुरगो एक दीस सेमिनारीक भरती जालो सेमिनारीन 2 वर्सां 10वी जावन सेमिनारीक भरती जाल्लो सो थंय सेमिनारींत चोरी जाली 10,000 रुपये सोरले कोणें सोरले म्हणून गोत्तू ना पूण हाका सगळ्यांनी सोर गेलो ताणेंच सोरल्या तो म्हणटा हांवें सोरूं ना पूण ताका सोर केलो आखरेक पाद्रापान कोण वडील आसलो सेमिनारी सो ताका आपयलो आनी म्हळें पुरो तुका आनी मुखार वचोंक ना 2 वर्सां जालीं तूं सोर तुवेंच सोरल्याय म्हणून ताका पाटीं धरलो आतां घरा पाटीं धरतना आवयक म्हळें पुतान तुज्या पुतान सोरी गेल्या तो सोर देखून ताका पाटीं धरता म्हळें आनी धाडतना पाद्रापान तशेंच धरल्यार वण्णी जाल्लें पूण कितें म्हळें तूं खंय गेल्यारय बरखास्त जायनाय आनी सेमिनारीसून गेलो घरा आवयक तिळसिलांनी घरा आवय राखोवन हाडली आनी तितले आरोतां घरा पावतना आवय म्हणटा काय हाका
पादळापासून शिराप कान घेवन आयलाय रे ह्या वयक देवाचें उतर म्हणून गत्तारलें जाल्यार जानवाय ना मुगाळ बाबा आरे बरें आज जायतीं जाणां आमी कश्टता गिन्यानाच्या अभावाक लागून होजया ग्रंथावसर 4:6 वळ काडा देवाचें उतर म्हणटा गिन्यानाच्या अभावाक लागून मुच्या परजेचो नाश जाता मुजी परजा हांवें सोडयलेली परजा आज जेजू थंय आमकां सोडयलां देवान पूण आमी सोडवणेंत नांव तर कुरपेंत नांव कित्याक आमकां ही जानवाय ना संवसारी जानवाय आमकां आसा देवाची जानवाय ना देखून आमी सलवतांव देखून आमची बेसांवां आज गेल्यान आमी शिरापान जियेतांव आतां पळया हांगासर आवय म्हणटा पाद्रापासून शिराप कान घेवन आयलाय रे तितलेंच पाद्रापान शिराप गेलो आवयनी ताका अशें म्हळें आखरेक ताका कश्टांनी म्हणलें बरी शिकलो कशें म्हणी कश्टांनी शिकोवन बायला गांवाक पावल्या उपरांत 3 म्हयन्याक एक पोटयाचें काम येता जटील जायना आतां काम सारकें ना ती 3 म्हयन्याक वो बदलिता तितल्यार एका रेतीरेक आयिल्ल्या वेळार मेळ्ळो आनी म्हाका म्हणालो फादर शिराप आसा गी म्हणून हांवें सांगलें खंयचो शिराप सगळे शिराप जेजून काडल्या जेजू थंय जीव आसा जिवीत आसा बेसांव आसा सोडवण आसा कल शिराप म्हणटा हितून तितल्यार तो म्हणालो फादर अशें जालें हांवें सांगलें फादर आपान घाला जावंक पुरो आवयनी तशें म्हळें जावंक पुरो पूण लागाचें म्हण नातल्लो पूण तुवें काण गेलाय तूं भियेलोय तुवें तो काण गेलोय तुवें त्या शिरापाक वाट करून दिली देखून तुवें काडीजे तुवें जेजू सरशी येताना जेजूच्या नांवान मागीजे त्या पाद्रापाक आनी आवयक बोगशीजे बोगसून तो शिराप जेजूच्या नांवान काडीजे ताका हांवें शिकयलें कशें काडचें गी म्हणून तिर करून मागणें करून गेलो आनी सेटल जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मोगाळ बाबा आमी शिरापान जियेनाका एक आमी आमचे गेल्ले शिराप काडीजे दुसरे हेरांनी सूख तीर्प दिला तर ते काण गेल्या तर ते काडीजे तांकां बक्षीजे जेजूच्या नांवान मागीजे आनी जेजूच्या नांवान सुडका आसा तुमी जाणात गी जेजूच्या नांवान सोडवण आसा जेजूच्या नांवान सुडका आसा जेजूच्या नांवान मागल्यार आमकां सकड मेळटा ते सगळें बायबलांत आसा जेजूच्या नांवा मुखार सगळें दिमी मोडटा सर्गीय संवसारी आनी पाताळें जेजू पुरो देखून मोगाळ भवान म्हणी एक कुरपेचें जिवीत जियेया शिरापाचें जिवीत जियेनाकात सोडवणेचें जियेया बेसांवांचें जियेया जेजू थंय जीव जिवीत बेसांवां आसात देखून जेजू थंय जियेतना एक बरें जिवीत एक बरें आत्मीक जिवीत जियेचें आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें हांवें म्हळें जानवाय समजोनी म्हणून भावार्थ चिल्लार न्ही पापा बेनेडिक्ट सोळावो हांवें एक डॉक्युमेंट हाडलां तुमकां दाखोवं जायत गी आज हांगा दाखयचेत म्हूण हाडलां हांवें हे म्हजे कडेन आसा पापा बेनेडिक्ट सोळाव्यान 12-13 वर्स 2012-13 ताणें हें दस्तावेज दिलें भावार्थचें वर्स म्हणून आतां पापा बेनेडिक्ट सोळावो सरला पूण भावार्थ उरला प्रेज द लॉर्ड भावार्थ आसा भावार्थच्या वर्सां ताणें बरें करून ह्या दस्तावेजान बरयलें मस्त जाणां चिंतात खंय कालें दुसऱ्या नंबरार हांव इल्लेशें वाचतां तुमकां तो म्हणटा आयच्या संवसारांत क्रिस्तवांनी सामाजीक सांस्कृतीक राजकीय क्षेत्रांत सडीत मापान तांचें समर्पण केल्लें बरें दिसता हे वरवीं खऱ्या भावार्थांत रुता जाल्यार म्हूण तीं चिंतात नीज सांगचें तर हो विशय आमी मानून घेवंक जायना हो उक्त्यान तिरस्कार करीजे आनी तो म्हणटा प्रस्तुत काळार भावार्थाच्या जिविताक हेर आयल्या फूट आयल्या लोकांच्या जिविताचेर हाचो प्रभाव खूब तरान पडला आज मस्त जाणां सारक्या भावार्थान नात हांव तुमकां सांगता कित्याक ना जेजून आमकां सोडयलां वय जेजू थंय जीव आसा वय जेजू थंय सस्नीक जिवीत शिराप नान बेसांवां आसात वय पूण आमीच भावार्थान समान आसतना आमचेर बेसांवांचेर ही सयत अडकळ पडली हांवें म्हणचें आतां 10वें नंबर एक वाक्य हांव वाचतां भावार्थ म्हळ्यार कितें भावार्थ वोंट आनी प्रसार सो म्हळ्यार परगड समर्पीत तरान ताका साक्ष दिवची जेजू भावार्थ म्हळ्यार सुमया संगी सुमया थंय जियोंक करची आमची विसवण हांव जेजू थंय जियेता जेजू पुरो देवाचें उतर पुरो जानवाय पुरो म्हाका संवसारी जानवाय नाका संवसारी जानवाया प्रकार हांव जियेना खंयची जानवाय हांव घेना जी जेजूक समावसना
बायबलाक पवित्र पुस्तकात समावसना जेजू थंय म्हाका व्हरिना तर हांव तसली जानवाय काण घेना जेजू थंय आमी काण जियोंक निश्चय केला तुमी केला गे कितें केल्लो बौतिजमा उपरांत आमी मुखार आयले हांव क्रिस्मान आनी उपरांत आज वावरतना आसून जेजू थंय मात्र आमी आनी जेजूक सोन आमी शिंदशीन कोणाकी पळयना देखून एक विशय आज ह्या घडये तुमचे मुखार काडटा एक ह्या भावार्थाक जेजू थंय आमी विंसोवन केला तर जेजूक विंसला तर आनी एक लाख विंसूंक जायना नो चॉयस विदीन द चॉयस जीजस इज अ चॉयस जेजू थंय आमी विंसोवन केल्या मोरता म्हणसर जी येता मेल्यार जाल्यार आमी जेजूची सोयगी सांपावल म्हणटा न्ही आमी जी येता जाल्यार सुमयाची आमी मोरता जाल्यार जी येल्यार मेल्यार कोणाची घट्ट सांगतात गी घट्ट दोन्ही हात वयर करा सांगया ना हांव सांगता हांव सांगल्या उपरांत दोन्ही हात वयर कर दोळे दांबा आनी डिसायड आज एक विंसोवन करया कोडी रक्ताचें फेस्त आमी आचरण करूंक वता जेजून आपल्या बलिदानान आमकां सोडयलां तर आमी जेजू थंय आसल्यार गुण्यावकार म्हणलें फैज जाल्लां जेजू आमकां सोडयलां ती सोडवण आमकां मेळटा आमचें जिवीत सोडवणेचें बेसांवाचें कृपेचें जाता आनी तें जाय तर दोन्ही हात उबारा म्हज्या उपरांत सांगा आमी जी येता जाल्यार घट्ट आमी जी येता जाल्यार सुम्या खातीर मोरता जाल्यार सुम्या खातीर जी येल्यार मेल्यार आमी सुमयाची सुमयान ताच्या बलिदानांत आमकां सोडयलां आमचीं पातकां आमची पिडाशिडां ताच्या कुडींत ताणें ववयल्या ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या ताच्या मोरणान सैतानाक पाडव केला मोरणाचें बें काडलां मरण नास केला आमकां जिवीत जोड दिला सुमयाचेचो आमचे शिराप हर एक शिराप तुवें काडल्याय तुवें आमकां सोडवण जोन दिल्याय ह्या सोडवणेंत कुरपे वयर कुरपा तुजे तावन आमकां लाभता आमकां कुरपेचें जिवीत बेसांवाचें जिवीत सोडवणेचें जिवीत जियोंक फावो कर जाय अशी कुरपा दी जानवाय दी पवित्र आत्म्याची देणी दी हालेलुया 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 थोडी बिडून जेजू करगांदिया जेजू पुरो जेजू थंय जिवीत सोडवण करपा सक्कळ आसा आतां ह्या कुरपे कितें हडकळ हाडटा एक आमी पितीसपण सोडी जाय मस्तू जाणां पितीसपणांनी आसात पितीसपण म्हणटना खंयच्याय तरेचें पितीसपण करचें न्ही हांवें सांगचें आंगवण्योय करच्यो न्ही हांवें न्ही बायबल म्हणटा खंय बरयलां आंगवण करूं नजो म्हणून तुमी वाचिनात न्ही आंगवण्योय थोडीं जाणां आंगवण्योच करनासात पोंडाक वेता म्हणसर आंगवण्यो आनी केदोळा आमी आंगवण करना शेंत जी येल्यार 4 वाती हांव पेडयता 4 वाती दिल्यार म्हाका देवा हें दी म्हणून देवा कालें करचें आमी लॉस दिवचें गी नो फॉरगेट सोण सुडीचे बावडतान कुरपेन जियोंक शिकायचें नाजाल्यार आमचें जिवीत कुरपेचें जायना फोंडाक येता म्हणसर अशेंच यू विल गो इन सर्कल्स उपदेश ग्रंथावस्वर 5 वळ काडा थंयसर म्हणा आमी आंगवण्यो करच्यो न्हय आंगवण्यो करन फारीक करना जाल्यार आंगवण्यो करना जाल्यार बरें म्हणटा देवाचें उतर आनी जेजून आमकां म्हळां तुमी सपत घालनाकात खंयच्याय नांवान आकाश वा भुमीच्या नांवान माथ्याचे केस तुमचें उतर वय जाल्यार वय म्हणा न्हय जाल्यार न्हय म्हणा दुसरें खंयचेंय येता जाल्यार तें देंवसरात हांव येता देखून आंगवण्यो करच्यो आनी अशेंच जिवचें थोड्यांनी कालें बांदून आसात आज कालें बांदलां पितीसपण तुमकां एक नंबर हांव आसा तुमचे मुखार आस जायत की आज मेळिल्लो अवकाश आनी एक अवकाश मेळटा की गुर्तना म्हाका हांव आसता जायत की
बरें कर एक नंबर CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च इगर्जमाची दोतोन आमकां सांगता एका निजा देवाक मान दी आमी देवाचेर संबंध दवरला हो संबंध बावडतसो आजचे मोदें कांय हाडूंक नुजो सुमिया संगी सुमियातय आमी करूंक काले जियोंक आमी विंसवण केल्या ह्या विंसवणे मदें कांय नुजो हो संबंध तुटोवंक पळोवचें सैतानान खोट्या आत्म्यांनी न्ही सैतान आनी खोट्या आत्म्या मदें फरक आसा सैतान संबंध तुटोवंक पळयता खोटे आत्मे आमच्या रगड्यांक येनात आमी तांचो आदार सोडल्यार सोडनात पूण आतां विशय आमचो बावडतसो देवा थंय दिश्ट गेला हेब्रेवांचें 15:12 दुसरी ओळ आमची दिश्ट दोळे सदां सुमिया जेजूचेर आमी खंचया तो आमच्या बावडतसो आरंभ आनी शेवट देवा थंय जेजू थंय बावडत सुरू जाला जेजू थंय आखेर जायजे ताचे मदें कांय नाका देखून पितिस्पवन म्हळ्यार कितें CCC वाचता CCC म्हळ्यार घालें थोड्यांक काले म्हणून कोतून हांवें पदराप CCC म्हणालो आज CCC म्हळ्यार कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च पवी सभेची दोतोन शिकोवन नंबर 2110 हांव वाचता तुमचे समजून एक आज कोण हांगासर आयल्यान पळय तुमी भागी घट्ट सांगता आज पयलो उपदेश देवान उगडापे केल्ल्या परचे ताका सोन्न हेर देवाक मान दिवचें आडवारता हेर देवाक मान दिवंक ना मागीर ते कुर्ड्यो पातयेनी पितिसपणा अधर्मपण आडवारता आनी हे कुर्ड्यो पातयेनी करतले कितें जाता हे नंबर स्पश्ट करता हे खऱ्या देवाक आराधन करतना सैत प्रभावीत जावंक पुरो आमी देवाक आराधन करतना ते आड येवंक पुरो म्हळ्यार देवाचेर आमची दिश्ट आसा जे कुर्डी पतयेनी कर्ण कालें पुरा आमी दवरता घरा आनी आमच्या कुडीन न्हेसां पळय आमची दिश्ट देवाचेर आसली वस्तूंचेर वसोंक पुरो वस्तूंचेर गेल्यार कितें जाता रसनारा तावन आमची दिश्ट रसनाक येता बोंब्या पुजा जाता आयडोलेट्री रसनाराचेर आसली दिश्ट आमी कान वस्तूंचेर घाल्या जाल्यार इट इज अ फॉर्म ऑफ आयडोलेट्री बोंब्या पुजा जाता देखून आमच्या घरांनी वा आमच्या कुडींत आज आमी कितेंय न्हेसोन आसाव हे न्हेसल्यार लाग येता हे घरा हाडल्यार लाग येता घरांत थोड्यांनी लाफींग बुद्ध दवरल्या थोड्यांनी क्रिस्तवांच्या घरांनी बिझनेसांनी लाफींग बुद्ध हासता आनी घरांत कोणें दवरला म्हळ्यार ती रडतात होय खंडीत लाफींग बुद्ध भायर गेला दुसरें घरांत लक्की प्लांट चायना बांबू हे मार्केटींत लाख येवनशे बरी तांचो मंत्र रावन घाल्ले आसा आनी घरा वचून शो पीस म्हणून दवरला थोड्यांच्या घरा देखून आज तसल्यांच्या घरा समाधान ना तुमी पळया तुमी झगड नासात आनी हें दवरलेलीं थोडीं ICU गेल्लीं हांवें पळयलां पिडा आज जेजून पिडा काडली हे पुरा काडले आमकां सोडून जीव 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 सोडून दिला जेजू पुरो हे पुरा काल्याक घरा हाडला लाफींग बुद्धा चायना बांबू आनी काले आनी थोड्यांनी काले घरांत दुसरें हे काले माजार काळे माजार गेले जाल्यार वचनात खंय गाली गाली पतयेनी हांवें एक तुमकां सांगता दिसांचो म्हयन्याचो काळांचो थोडीं घरां बांदतना पंचलोह घालतात 5 कुडके लोंकाड घालतात लोंकाड घालून घर सुरक्षीत करचें म्हणून लोंकाड घालून सुरक्षीत करूंक जायना ही गजाली समजून ही आमी आमच्या समाजेंत की भोंवतणी आसली हेरांत हांवन आमी हें पुरा समजून काण गेल्या जावं पुरो थोडे पडी ही पुरा संततेत हांवन संततेक देवण आयल्या कोणगी करनाली कोस्टल म्हळ्यार आमी दर्या देगेक लागीं देखून दर्याच्या उदकांतान वाऱ्यांतान उज्यातान 5 संगती आकाश आनी भुंयत हांवन घराक बादाक येवंक नजो म्हणून आमी 5 कुडके लोंकाड घालून 5 सक्त्यांक खुशी करची ही समजून समाने ताचे बदलाक आमी देवाचे दिश्ट केल्या तर देवाच्या नांवान मागा जेजूच्या नांवान आमी कितें सुरू करता तें जेजू पंथाक पावयता पावना गे पदरापाक काला कापोवचे तुमी पदरापान देंस मागणें करचें जे कितें जेजूच्या नांवान आमी आज सुरू करता जेजू पंथाक पावयता ताणें सक्कड करून दिलां देखून आजचे भायर समजून घेनाका देखून पंचलोह घालना थोड्यांची घरां बांदतना तातूंत नाल्ल पडचे आसतात फादर आमी पडूं ना म्हणटात नाल्ल पडचे आनी घालें कुंकाड कातरचें इवन रगत व्हरोवचें आसता
दारू बसयतना हांवें हें सकट पळयलां आनी त्या घरांनी येवनची वरां पळयल्यां. त्या घरा देवाची कृपा वळना मोगाळ बाबा आनी देवान वळोवची कृपा तांकां मेळना. हांवें सांगचें न्ही. गलातकारांचें पत्र 4:9 वळ वाचा. प्लीज रीड. पितीसपण कुरडी पातयेनी पयस करा, बाबार्थान घट्ट जाया. देखून इजाया प्रवादी म्हणटा तुमी बाबार्थान घट रावना तर तुमी थीर उरना. इफ यू डू नॉट स्टँड फर्म इन फेथ यू शॅल नॉट स्टँड एट ऑल. बाबार्थान थीर रावनांत तर तुमी थीर उरनात. देखून असलें घरांनी हाडनाकात. ही समजणी पयस करूंका आमी नेगार करूंका. आमी भास दिल्या सैतनाक खोट्या आत्म्या ताच्या बुलोवणेक आमी पाठ करता. असली समजणी आमी घेना. कितें बरयलां म्हळ्यार गलातकारांचें पत्र 4:9 आनी 10 वळ घट पुन्हा आता तुम्ही देवाक ओळखूंक पावल्यात. आमकां देवाची वळख आसा की ना? तुमकां वळख आसा की ना? देवाचे म्हणटा तुमी देवाक ओळखूंक पावल्यात. मागीर समाज सांगचें जाल्यार देवूच तुमकां वळखता. देवूच तुमकां वळखता. गॉड नोस यू. देखून आमी बावर्थान घट्ट आसल्यार देवाचे दीस गेल्या जाल्यार आमी कोणाचे दीस गेले म्हणून ह्या वस्तूंचेर ना, खंडीत ना. कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त भिखारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोन तांची सेवा साखरी करूंक आशेतात. मागीर दीस असो आनी म्हयने असो, आतां काळ असो आनी वर्स असो, दीस असो, म्हयने असो, काळ असो, वर्स असो, तुमी आचार चलयता. थोड्यांक थोडे दीस बरे खंय. एकलो म्हाका फावंडेशन स्टोन न्ही ते बुन्यादी फातर घालूंक आपूण आयलो. हांवें सांगलें जायत आयतारा म्हणलो आयतारा. पूण 2 दिसांनी ताणें फोन करून म्हळें आयतारा न्ही फादर तुका केदाळे येवचें म्हणून सांगता. आयताराचो दीस सोडून 4 दिसा उपरांत ब्रेस्तारा आपोवन गेलो. कारार आहलो आनी ब्रेस्तारा म्हाका कारार ताचें घालें तें बुन्यादी फातर घालूंक आपूण व्हरतना हांवें विचारलें आयतार म्हणलोय न्ही कित्याक पाटी घालें? तो म्हणटा क्रिस्तांव असो कातोलीक म्हणटा आयतार बरो दीस न्ही फादर. तो कार चलयतालो नाजाल्यार एक गेलो. आयतार बरो दीस न्ही. हांवें सांगलें आयतार बरो दीस न्ही जाल्यार खंयचो दीस बरो? खरेजमान सयत आयतार लेखाक धरना पवित्र सभा. कित्याक इगर्ज मतां धरना आयतार सोन्न 40 दीस. कित्याक आयतार जेजूच्या जिवनपणाचो दीस. इज अ गुड डे. बरो दीस. जेजू जिवन जाल्लो, जेजून जैत वेल्लो दीस. देखून आयतार खरेजमान लेखाक नात. आनी हाका हो म्हणटा आयतार बरो दीस न्ही. जालें गेलो. आसूं दी तें मस्त वर्सां पयलें 2010 इस्वेंत सुमार नेंगी कितलीं वर्सां जालीं? 14 वर्सां पयलें. आनी गेलो आनी बुन्यादी फातर घालूंक म्हाका शिकोवन घालें. बुन्यादी फातर घालूंक आहलें आनी एक मागणें केलें. बरें मागणें कर जेजूचें नांव रगत आनी पुरा खाण घेवन हे सगळो जागो आनी फातर मात्र न्ही सगळो जागो तांचें पुरो आनी जावची मुखलीं कामां आनी पुरो देवाक समर्पण कर. जेजू तुज्या नांवान कितें सुरू केलां पळय दाखय. तुज्या रक्तान सगळें नितळ जावं. आनी हांव रेतीरेचो पाद्र आपणें इल्लेशें आनी एक मागणें केलें. बंदी करचें मागणें केलें. जेजूच्या नांवान हांगासर कालय आशार पाशार जावचें आसा जाल्यार जेजू तुवें दिल्ल्या पदवेन तुज्या नांवान हांव बांदतां. तें सगळें तुज्या कुर्साक बंदी जाल्लें जावं. आनी आज सावन ह्या घराक ह्या जाग्यार कसली अडकळ खंयच्या तरांनी येना जावं. कोणूय कितें करता जाल्यार थंय ह्या घराक वा हांकां तुज्या बेसांवांक सुम्या कृपेक अडकळ येना जावं. सकट मागणें कर. हांव आगमेन शेणावन फाटी येतना कॉन्ट्रॅक्टर क्रिस्तांवचो एक पुटली हाडून येता 5 कुडके लोंकाड घालूंक. हांवें सांगलें हें घाल्याक येणे पुरा करतात फादर देखून येणे पुरा करीचे. हांवें सांगलें येणे पुरा करतात येणे पुरा केल्ले आमी करीचे म्हणून ना. जेजून घालें गेलां पळय जेजूचे दीस घाल. जेजूचें भशेन तुका गोत्ता जेजून घालें कशें सोडयलां. जीव दिला जिवीत कृपेचें सोडवणेचें जायचें. देखून ह्या घराक अडकळ येवन जो काल्या घालताय नाय ताणें घालें. म्हाका गुर्तू नासलें त्या वेळार न्ही 2010 इस्वीन चड समजून नासली. तें घाल्लें म्हाका इतलें बेजार जालें. हांवें वचून आनी एक लडे विचारलें घालीचे आज अशें जालां सायबा. ताणें म्हळें घालून जाल्लें फादर घालून जालां न्ही आतां घालीं जावंक पुरो. पाटी वचून मागणें कर म्हणलो. म्हाका पाटी वचोंक अवकाश मेळूं ना.
मोगाळ भवानी म्हणे हांव तुमकां सांगता यांचें घर एका वर्सान जावचें 3 वर्सां लागलीं आनी हो 6 म्हयन्यांनी हाचें घर जाताना हो नदीर उदक काले ते सिमेंट न्ही हें करून क्युरिंग म्हणटात न्ही जाल्यार आज हांव येना तुमी खंयच्या दुसऱ्या पाद्राबागे आपया तुमकां मागण्याची गरज ना पंचलोहा घालतात न्ही पुरो ती म्हणाली घालूं जोगी ना घालूंक ना तुमी घालना जाल्यार हांव घर भायसर येता ना फादर घालना म्हणाली आमी खंडीत घालना जायत म्हणून हांव गेलो बेसांव गेलें आनी पंचलोहा आपल्यानी घालूं ना 8 म्हयन्यांनी घर जालें तितल्यार ह्या घरा हांव फाटीं आयलो विचारलें ह्या घरा कितें म्हणी जालें गी तुका खाली तुजो पाठीचो कणो मोडलो मात न्ही 3 वर्सां लागलीं काले म्हणी जालें गी तो म्हणलो म्हाका एक्सिडेंट जालें म्हज्या आवयक पिडा आयली कितलीं अनवरां आयलीं हांवें सांगलें तर आमी मागीचे म्हण त्या दिसा हांवें मागलें आनी मागणें करना हांव फाटीं येतना हो गोरसो एकलो तांचो भुरगो कोणा शिकतालो लाफींग बुद्दान आयलो भितर तो मोगाळ भवानी म्हणी हें सगळें घरा दवरलां आनी असलें आमी घरांत कोणे कोणे पितीसपणा हें बरा ना दिसाचो म्हयन्याचो काळाचो वर्साचो आचार चलयता सांबाळ म्हणटा मुखार वास तांचो आचार चलयता सांबाळ म्हणटा घालात घरांत आनी एक उतर वापरलां तुमी मूर्ख घालात घरानो यू फुलिश गलेशियन्स शब्द वापरला तुमी पळया सांबाळ म्हणटा तुमी तुमचे खातीर हांवें काडिल्ली वावंट व्यर्थ जाता म्हणून म्हाका भेद दिसता म्हणटा सांबाळ कितली गरज न्ही ताणें घडलेल्यो घालात घरांच्यो एफेस घरांच्यो कोरिंथ घरांच्यो कोलोसे घरांच्यो सुमार 13 पत्रां सुमार एक 7 ताणेंच बरयलीं कितलो वावंट ताणें काडिल्लो पूण आतां घालात घरा म्हणटा हांवें काडिल्ली वावंट व्यर्थ पूण मोगाळ भवान म्हणी तें घालात घरां बरयल्लें जांपरो पूण आमकां कितें जाता आज भक्तागे म्हळ्यार कातोलिकांतय भावार्थ समानातले वरवीं हें कितें पितस्पण करतात तर देवाची कृपा देवान धाडची तांकां मेळना आमच्या घरांनी वळना आज पळय कोण पितस्पण करता तांच्या घरांनी वळना देव कृपा धाडता देव बेसांव धाडता देवान जेजू तें कृपे वयर कृपा जोड दिल्या पूण त्याने धाडची कृपा आमच्या घरांनी वळना पितस्पण केला सैतान एका कुशीन आमचो संबंध तुटोवंक पळयता पूण हे खोटे आत्मे कितें आमी करनासाव आमी आत्म्यांक लागीं करनासाव खंयच्या आत्म्यांक खोट्या आत्म्यांक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें करिनाय देखून कुर्डी पातयेनी सोडा आनी एक नंबर आनी एक कितें आसा 2115 2115 आनी एक आसा सॉर्सरी म्हळ्यार कालें सॉर्सरी म्हळ्यार परक्या देवांचो आदार सोदचो आनी आमी वेचें असल्या जाग्यांक असल्या मनशां सरशीन वचून कालें करचें खंयचें देवाचें उतर पळया कालें कीर्तन 16 वळ साम 16:4 कीर्तन 16 वळ पळया परक्या देवांचो आदार सोदचो भावार्था गडगळ परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात पळया पिवण अर्पणाचे रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना वतिना तांची नांवां म्हज्या वंटाचेर तांची नांवां म्हज्या वोंटांच्या केदींच घेवचो ना हांव घेना परक्या देवा फाटल्यान वेतले कश्ट वाडयता मल्टीप्लाय दॅर सॉरोस मोगाळ भवान मेनी कित्याक अशें जाता आमी देवाचेर दीश घालनासाचे सैतान आडपाय दिवंक बरो ओडणी तो ताचें काम करूं आमी आमचें काम करया देवा तें घट्ट रावया पूण पितीसपण आनी हें परक्या देवा फाटल्यान वेचें सॉर्सरी हें समानी आतां परक्या देवा फाटल्यान वेचें आतां नंबर वाचता इल्लेशें तुमचें समजून एक न्ही आज तुमी बरें कर नाही घेतात देखून हांवें बरें करून वाचीचें तुमकां सांगिचें आज आमी सांगिना जाल्यार बरें न्ही आमचें काम सांगचें आनी हें कळाचें हें देवाचें आतां CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिकचें काल म्हणटा पळया 2115 देवाक ताच्या प्रावाद्यांक भक्तांक फुडारा विशीं उगडापान करूंक जाता खंडीत सांगतात पूण तरी पूण सारक्या क्रिस्ती मनोभावा प्रकार साऊंड क्रिश्चन एटिट्यूड सारक्या क्रिस्ती मनोभावा प्रकार कालंगरीचे फुडारा विशीं सर हुस्को गरजे बायली कंत सोडची गरज कंत करनाकात फुडारा विशीं कालें पयलें काम मेळटा गी सैरीक मेळटा गी तें जाता गी हें जाता गी देखून ही कंत हुस्को गरजे भायर करची न्ही तीर बरवसो दवरून
देव वदाकसून दितलो म्हणून पातयोंक आमी मुखार सरचे. देव फावो करतलो आज नाही तर फाल्यां. देखून देवाचेर दिश्ट घालया आनी मागया. आनी देवाचेर पातयोंक इन्कार करचें आपली जबाबदारी सांडची. देखून आमी कितें करचें फुडारा विशीं फाल्यां काली तुमकां आतां काम मेळना, भुरगीं जायना, तें खंय हांगा विस्तार करून आनी पिडा बरी जायना विस्तारूंक करूंक वचचें न्ही. ताच्या बदलाक आमी आमकांच देवाच्या हातांत समर्पण करचें. एंट्रस्ट युअर सेल्फ इन टू द लविंग हँड्स ऑफ गॉड. देव आमचो मोग करता. देवान ताच्या पुताक दान सोडयला. आज तो देव पवित्र आत्म्या म्हाका आमचे थंय जियेता. देखून देव पुरो 1 John 4:4 देवाचें उतर म्हणटा तुमचे थंय जियेता तो आत्मो ह्या संवसारांत आसच्या आत्म्या प्रास बोळादीक. तुमी भुरग्यानो देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेलेली. पळया देवाचें उतर. कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संसार सवय असलेल्या आत्म्या प्रात चड बोळादीक. येदो व्हडलो देव आसा तो ताच्या आत्म्या मुखांत आमचे थंय जियेता. बावडता मुखांत आमचे थंय जियेता. आमकां एक बरो संबंध आसा. पुरो मागणें करा, मागणें बोळ करा. वैयक्तीक मागणें कुटुंबाचें फिरगजें सांगाता म्हणून तुमी मागता पुरो. देखून हेरां देवा फाटल्यान थंय हांगा वचनाका. आतां कालें तूं देवाचे फाटल्यान वेचें म्हळ्यार थोड्यांनी हात दाखोवचे. पामिस्ट्री लक्षण आनी हें पेपरांनी वाचचें. आयतारा आसता वारा भविष्य. वारा भविष्य कितलीं जाणां वाचतात. आनी थोड्यांनी कालें हॉरोस्कोप, पामिस्ट्री, न्युमरोलॉजी, नंबर्स, नक्षत्रां, एस्ट्रोलॉजी, रेकी, प्राणीक हिलिंग. आतां हांव मुखार येता. तुमी म्हाका कालें हें म्हणोंक पुरो आपोवंक पुरो. म्हाका मस्तू जाणांनी म्हळां कालें फॅनेटीक म्हणोन. फॅनेटीक म्हळ्यार कालें फॅनेटीक म्हळ्यार इल्लें स्ट्रिक्ट फॅनेटीक. पूण एक मात कोणी लुनॅटीक म्हणून हे दोळ देवाच्या दयेन कृपेन जावना. सोमा आसा हांव देवाच्या कृपेचेर पातयेता. पातयेवन जियेता. घालय म्हणून कोणीय घालय म्हळ्यार जायना. हांवें म्हणचें थोडी म्हजेच हे आसा म्हजे सवय आसचे म्हाका वा म्हजे सवय न्ही म्हज्याच मेळाचें म्हाका म्हणटा. कित्याक हें सगळें थोडी बडी आमी पळयता इगर्जेंत वा आमच्या संस्थेनी आसता. ताणी म्हणचें फॅनेटीक. हांवें सांगलें फॅनेटीक रायट टिचींग. हांव समाज शिकोवन दिवचो वा हे शिकोवन समजून ती वारोवन पळोवन आनी आज मस्तू वर्सां उपरांत सांपरो इल्लेशें देवान आमकां शिकयल्यान ताच्या कृपेन म्हजें कांय ना. देवान शिकयल्लें हांवें दिवचें. आनी देवान जेजू थंय सक्कड केला. जेजू पुरो म्हणून जेजू घट्ट धरून जियोवचें. दुसरें कांय ना. दुसरें कांय नाका. हांवें पयलें मस्सू केल्लें जेजूक सोडून हांवें हिंदुस्तानी म्युजीक केल्लें 2 वर्सां. म्हजो ताळो 2 वर्सां ट्रेनींग केल्लें न्ही. देखून डिवायनाक आयल्या उपरांत 2009 2011 म्हजो ताळो काडलो. देखून आज म्हाका जो ताळो आसा तो ताच्या कृपेचो मात हांवें ट्रेन केल्लो गेला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून एक स्टेप हांव मुखार येता. ते रेकी, प्राणीक हिलिंग, हॉरोस्कोप, बाबास, मुनीस, माट मंत्रां ते पुरा करचे. ह्या जाग्यांक आमी वचना. गेल्यार मागीर देवाची कृपा आमकां मेळना एक अडखळ जाता. परक्या देवा फाटल्यान वेतले कश्ट कालें करतात वाडयतात चडतात. मागीर तुमकां कश्टां वयर कश्ट. मंगळ भवानी म्हणी ह्या संगतीक आमी हे कोण आमी थंय कोणा कडेन विचारूंक वता ते चिल्लार न्ही. ते एक आत्मे वापरतात. खंडीत तांचेच सकी सांगिनात. ते आत्म्याच्या आदारान हें पुरा करतात. देखून आमी थंय गेल्यार आमी देवा थंय आसा जे देवा थंय हे पुरा कोण ते सैतान जावं दी खोटे आत्मे जावं दी कोणी रचणार न्ही. ती पुरा रचना वय की न्ही. कोणें रचलें तांकां? देवान. पूण आज देवाचे रूप राटून ते खोटे जाल्यात. देखून ते रचणार न्ही. दे आर नॉट क्रिएटर्स. ते पुरा क्रिएचर. आमी रचना न्ही. देवाक रचणाराक काल जायचे. पूण सैतानान जावना खोटे आत्मे जावना. ताच्या पक्षेन ते आसात. देखून आमी तांचे पार्थ घेतल्यार आमी देवाच्या कृपेकच अडखळ घालता. देखून अशें वचून दुसरें थोडे आमचे प्रॅक्टीस आसात. कालें प्रॅक्टीस करतात भलायकी ते म्हणून योगा भरतनाट्यम ते हे मेडिटेशन करून हे आमकां जेजू थंय व्हरना.
सगळे आसा म्हणजे हांवें सांगचें न्ही बायबलान तर मात्र न्ही थोड्यांनी दुसरें करचें कोलोसकारांचें पत्र स्वर 2:8 वळ काड 8 मागीर 16 वळ तावन वसा सगळे 8 वळ एम्प्टी फिलॉसॉफी योगाची फिलॉसॉफी घालें वतू ना तुमकां चकडांनी भलायके खातीर म्हणून करूंक सुरू केलां भलायकी कोणाच्या हातांत आहा देवाच्या हातांत. योगा केल्ले एक्सरसायज केल्ले मेल्ले आसात न्हय फोंडा पर्यंत मात्र फोंडा तावन वयर वरचें जाल्यार कोणायकी जायना देवाक मात लौकिक संप्रदाया प्रमाणे लौकिक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन मांडून हाडिल्ले शिकवणेक आणि पोकळ तत्वशास्त्र पोकळ तत्वशास्त्राक कोणेही तुमकां बुलयना अशें कोणूय सत्राय करा. तुमकां बुलायन अशें सत्राय घेया हे सगळे पृथ्वेच्या मूळ तत्वांत हे पृथ्वेच्या मूळ तत्वांत हांव उपजता शिवाय उपजता शिवाय क्रिस्तांत आरंभ केला. क्रिस्त तावन आरंभ जायना नॉट फ्रॉम क्रायस्ट हे क्रिस्त थंय व्हरना देखून हांवें मतीन चिंतलें क्रायस्ट सेंटर्ड स्पिरिच्युअलिटी क्रिस्त पुरो क्रिस्त देवान धाडलेलो एकलोच पूत ताणें आमकां सोडयलां जीव दिला ताच्या आज कुडी रक्तान आमकां जीव ससनाचो जीव आसा कुरपे वयर कुरपा आसा पुरो हे नाका कोणायकी भलायकी समाज सांबाळीचे जाल्यार बरें कर न्हिदा राती 11 तावन 5 वरां न्हिदा बरें एक जेवण जेवा जाता जाल्लें मात्र जायनातलें कांय नाका दुसरें एक बरें व्यायाम करा एक अर्दें वर चला सकाळीं उठून वा सांजे चला एक्सरसायज मागीर एक बरीं चिन्नां आटया मोत आमची डस्टबीन न्हय बोरीं चिन्नां बोरीं भलायकेची चिंता भलायकेची चिन्नां आनी मागणें आसा करा मागणें आसल्यार बरीं चिन्नां दितात प्रेज लॉर्ड दुसरें तें वॉट्सॲप आनी पळय आसा पळय तें बंद करा इंटरनेट तें आसा भे सगळ्यांनी भे आनी तेंत आमी कालें करचें फॉरवर्ड करचें नेगेटीव कोणाक मारलें तेंत दिलें आनी आतां आनी एक फिल्म आयलां पळयलां गे तुमी कांतारा कितल्या जाणांनी पळयलें हें पुरो आत्मे वापरून केलां म्हाका कोणें सांगलें एक दीस बारी बऱ्यो आसा बारी हिट म्हणलें तें नांव आयकतना देवान म्हज्या मतीन घालें वचनाका तें फिल्म तुका न्ही जेन्ना आमी देवा थंय आसा देवाचो आत्मो आमकां चलोवन व्हरता खंयच्या जाग्याक वचाचें कालें पळयचें करून वचो सगळें देव सांगता देखून आज आमी हें पुरो करना आज आमी आमकांच कश्टार केलां देव आशिर्वाद दिना म्हणून न्ही देव आमकां बरीं करना म्हणून देव खंडीत बरें करता देव पिडा दिना देव आमकां सोडयलेलो पातकां पिडा शिडा सकड काडिल्लो बे घालना बरें एक सुडकेचें आशिर्वादाचें कृपेचें जिवीत जाता पूण आमीच संवसारी जानवाय लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडिल्ली शिकवण आनी घालें 16वी वळ जावन वा 16वी वळ आतां पळय देखून तुमच्या खाना पिवना तुमच्या खाना पिवना साबत पेस्तां साबत पेस्ता आमास पुनवे कालें तें आमास पुनवे विशय आमास पुनो आचरणा विशय थोड्यांक आमास एक सुरू जाता काय सक्कड बायबलांत आज पळय देव कितलें उतर दिवन आसा एवरीथींग देवान एकच एक फातोर ही हॅज नेवर लेफ्ट एनी स्टोन अनटर्न तुमची कली जावालां आसात सगळें बायबलांत आसा हर एका सवालाक बायबलान जाप आसा मोगाळ भावानी बेनी देखून देवा थंय आसतना घट्ट रावा भावार्थान घट्ट जाया भावार्थाक समा वचना काडा असली फिलॉसॉफी योगा खंयच्या शब्दांत हांव येता कोत्ता युच म्हणलो शब्द युच म्हळ्यार युनियन विथ गॉड जे कितें आसनां तूं करताय ते आसनास केल्ले निमती तुवें देवा थंय एक जावयेत म्हणून योगा शिकयता फिलॉसॉफी तुवें करन तुवें हें प्रॅक्टीस केलें जाल्यार तुजो आत्मो आत्मन गेटींग युनायटेड विथ ब्रह्मन म्हळ्यार तुवें कितेंय केल्यार तूं देवा थंय एक जाताय म्हणून मोगाळ भवान विनी क्रिस्तांव समर्थ शिकयता आमी कालेय करन मागणें करन रितीर करन वा कालेय मेडिटेशन तेंबरा कर आमी देवा थंय एक जावंक जायना देखून आमचो देव इज ए पर्सनल गॉड इज ए पर्सनल बीइंग देखून आमकां जायनातले देव आमचे खातीर मनीस जावन आमकां ताणें ताच्या सैमान भागीदार केला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून देव मनीस जावन आमचे खातीर ताणें हें केल्लें
आमकां देवाच्या सैमान भागीदार केले, आमकां ससान जिवी जोड दिले, देखून ताणें जोड दिल्ले आमी आज भावार्थान आपणायचे थ्रू ग्रेस बाय फेथ. दुसरें कांय ना, आमी भावार्थान पातयेचे आपणायचे. देखून आमकां कोणाय की आमच्यान सर्गाक वचोंक जायना, सर्ग देवाचे जाले. देखून आमी भावार्थान आसचें, भावार्थान जिवचें. देखून आमी घालय करून एक जावंक जायना, पूण तें देवाचें देणें आमकां दिलां तें आमी घेवचें भावार्थान. आयतराचें मिसा घेया, बरें कर मिसान वांटो घेया, जेजू ताची कुडरगत दिवन आमकां नितळ करता. मागणें करा आनी बरें क्रिस्ती जिणी जेया. हे पुरो समजून बायबलान सगळें हें बरा कान घेया, हें नाका. देखून असलें पयस करा. धाकटेर सांगतात, वय हांव जाणा धाकटेर भलायकेक म्हूण सांगतात, धाकटेर तुमचे आत्मीक डिरेक्टर न्हय, दे आर नॉट युअर स्पिरिच्युअल गायड्स. धाकटेर सांगूंक बरो, ती तांची जानवाय. धाकटेर भलायकेक म्हूण सांगतात, पूण कोणी धाकटेर आत्मीक रितीन तुमकां पाद्रा भाशेन घेवचें. कम टू द फादर. पाद्रा भाशेन वसा विचारा, हे सोमागी फादर. भावार्थाक सोमा येता गी. देखून डॉक्टर्स आर नॉट युअर स्पिरिच्युअल गायड. धाकटेर वखद दितात कुडीक, कोणी आत्म्याक दिनान दितात गी. खंयचो धाकटेर आत्म्याक वखद दिता, हांव येता. एकलो मात्र जेजू. देखून जेजू पुरो. देखून जेजूक सोन हें तेणें वचनाकात. देखून आज कोणी आमी खंयचेय पितेसपण थोड्यांनी हें तें खावचें, त्या ह्या जाग्याक वेचें. तुमच्या घरांनी कोणी मागोवन येतना तुमी काणीक दिली जाल्यार ती काणीक कित्याक म्हळ्यार मंगळ भवान बीन आतां हे विशय हांवें सांगितले जाल्यार वेळ जाय, इल्लोसो वेळ काडया, एक 10 मिनटां काडया, इल्लोसो वेळ. आतां हे आत्म्याचे विशय कितें म्हणून म्हाका ब्लॅक बोर्ड आहलो जाल्यार हांव तुमकां सांगता. आत्म्याच्या संवसारान रॅलम वर्ल्ड, स्पिरीट वर्ल्ड, तातूंत अशें आसा, तातूंत अशें देव मात्र बरो, देवाक सोन्न आनी एक बरो आत्मो ना. आसा गी देव रचणार. देखून इंग्लिशान ताका बिग जी बिग एल म्हूण घालतात. तो मात ताचे सकयल सैतान आनी खोटे आत्मे आसात. हे सैतानाचें काम तुमकां हांवें सांगलां. तो देवाचेर उपराडला, ताका सकला घाला. तो आज आमकां आडवटेक ओडता, पूण आमी भिवूंची गरज ना. आमी देवा तें आसल्यार जाल्यार हांगासर खोटे आत्मे. तिसरे अंतर आमी आसा, आमी मनीस. आमचो संबंध कोणा थंय, कोणा थंय, देवा थंय. सैताना थंय आसा गी ना. सैतानाक इडें दिल्यार सोन्ना, राग दवरना मेळ्ळ्यार मोसोर थंय 7 शिंगांनी अंकार राग मोसोर आपलेस कामातुराय आळसाय पोटारपण हें सगळें आसल्यार इडें दिल्यार सोन्ना. आसो तर सैतानाचे विशय तसो, ताणें आड पांय दिवचो तुटोवंक पळोवचें. पूण हांगा खोटे आत्मे म्हळ्यार हे कोण, हे सैतानाच्या पक्षेन आसात, ताच्या राजा खातीर वावुरतात. पूण हे पुरा ल्हान ल्हान आत्मे ओडले न्ही. ताका आमी कन्नडान म्हणटा, दे आर, इंग्लिशान म्हणटात डिमन्स. डिमन्स म्हळ्यार देवगळू. देखून तांचो आदार आमी केदाळ वचचें. पितीसपण केल्यार वा परक्या देवा फाटल्यान वचून ह्या जाग्याक तांचे जशें वचून विचारूंक आनी केल्यार हे आमी थंय वता. देवाचेर आमची दिश्ट आसाचे, पूण आमी तांकां इडें दिता. ते वेळा क्रिस क्रॉस जाता. क्रिस क्रॉस म्हळ्यार देवाचेर आशिल्लो विश्वास आज ताच्या बेसांवां कुरपेक आमी सडकळ घालता. देखून अशें करिनाय. हाका आनी एक विशय, हे खोटे आत्मे तांकां आमी इवल स्पिरिट्स म्हणटा, डिमन्स. ते कालें करतात, ते आमच्या रगड्यांक येनात, पूण आमी तांचो आदार सोदल्यार मागीर आमकां सोडनात. मागीर आमी तांकां जेजूच्या नांवान बंदी करचें पडटा. देखून हाका डिलिव्हरन्स म्हणचें आमी, डिलिव्हरन्स. देखून आतां हे केदळा आमच्या रगड्यांक येता वा आमी कशें तांच्या हाताक घालवता. थोडी बडी कितें जाता की म्हळ्यार हांकां ह्या आत्म्यांक कालें आसा की म्हळ्यार ते टेरिटोरियल म्हळ्यार तांकां तांचोच जागो, तांचोच लोक, तांकां तांचीच पुजा मेळटा. तांकां कालें करिचें की म्हळ्यार वर्साक एक पावटी कालें करिचें, पुजा करिचें. तांची वॅलिडिटी 1 वर्स तांणी भियान करचें. भियान देवाक आमी लागीं सरतना आमी भियान लागीं सरना. देवाचो मोग बावडटान मोगान न्ही गी, मोगान गिवे, मोगान खऱ्या देवाक मोगान आमी करचें. मोगान आराधन, मोगान बावडटान आमी लागीं सरजिल्लेंच, भियान न्ही.
देवाचें बें बरें बें पूण ह्या ल्हान ल्हान आत्म्यांक ते भियान देखून तांकां खुशी करीचे तांकां खुशी केल्यार ते बेसांव दितात तांकां खुशी करिना जाल्यार कालें करतात मारतात आनी तांकां खुशी करीचे आतां देवाक खुशी करीचे म्हणून ना आमी देवाक आराधना करतना मागणें करतना वा स्तुती करतना देवाची उडवीक चडना ही इज गॉड बाय हिमसेल्फ तो एकलोच रचणार पूण हांकां खुशी करिना जाल्यार ते सोन्नान देखून मुखार बाबा आनी भयणी एक विशय बरया हांगासर बरया तुमचे कडेन आज हांव उलयतां बावडचो विशय जेजून सक्कड केला न्हय हांगासर पळया देव आत्म्याच्या संवसारान देव म्हळ्यार गॉड एकलोच हो रचणार आकाशान आनी एक देव ना रचणार ना आतां दुसऱ्या हंतर आसात हांगासर हाका आमी म्हणटा सैतान रचना देवान रचल्लो ताका पूण देवाचेर उपराटून खोटो जाला हांगा आमी म्हणटा इवल स्पिरिट्स म्हळ्यार हे खोटे आत्मे कोण सैतानाच्या पक्षानंत आसात पूण देवाचेर उपराटल्यात खोटे जाल्यात आमी मनशां आमी म्हणटा ह्युमन्स आमचो संबंध देवाथंय वैगी आमची दिश्ट आमी कोणाचेर घाल्या देवाचेर घालतना आड पांय दिवचें कोणें सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक वाडूंक वो तुटोंक पळयता ताणें प्रयत्न केल्ले आसा आदांव आनी एवेचेर जिखलो जेजूचेर जावना मोरयेचेरय जावना आमचेर आमकां झुजोवंक वा तुटोवंक घेता पळयता पूण आमी भियेचें म्हणना देवा थंय घट्ट जाल्यार सैतानाचेर आमी जैत वरयेत पूण हांगासर हे आमच्या रगड्यांक येनात पूण आमी केदळांचो आदार सोदलो पितिसपण परक्या देवा फाटल्यान सॉर्सरी आनी दशन्स आनी एक विशय आसा आनी एक स्पिरिटिजम म्हणटा हांव स्पिरिटिजम म्हळ्यार कालें मेल्ल्या आत्म्याक आपोवचें थोडीं जाणां मेल्या उपरांत तांच्यो वस्तू घरांत दवरतात वैगी वापरल्यार ओडणी पूण तशेंच दवर मागीर म्हणटात फादर तो येता फादर म्हाका बाबा आनी बरी थंयसर कितें जाता की म्हळ्यार तूं तशें दवरून एक किडें करून दिताय हें पुरो देखून असले संगती पयस करचे नो फिजिकल टायस इमोशनल टायस स्पिरिच्युअल टायस खंयच्याय तरांनी अवकाश करून दिनाय पूण न्ही जियेतना बरें करून जियेया मोगान जियेया पूण तो मेल्या उपरांत ताचे खातीर मागीर ताका घट्ट धरून जियेचें म्हणून ना सड्ड म्हळ्यार एक कितलें दूख आसल्यार एक 6 म्हयन्या उपरांत तें दूख वचना जाल्यार मागीर ट्रिटमेंट करून घेवचें थोड्यांक जायना पुरो दवरलां वापरनात तेंत पुसून आनी बरें दवरतात कटलें ताचें वस्तू सोडा ताका इडें करून दिनाकात देखून स्पिरिटिजम इज बॅड तुमी जाणात सामुएलाचें पयलें पुस्तक 20:8 साऊलान तशें केलें वैगी साऊलान ताकाच वेस पांगोर वचोन मेल्ल्या आत्म्याक आपयलो कोणाच्या मेल्ल्या आत्म्याक आपयल्लें सामुएल आयलो सामुएल वयर तो मेल्लो आनी आतां सामुएल वयर येवन म्हणलो म्हाका काल्याक आपयलोय तुवें म्हाका आपयलोय न्हय फाल्यां हांव खंय आसा पळय थंय आसतलोय आनी मेलो साऊल रायट वचा घरा वचून वचा थोड्यांनी मेल्ल्या आत्म्याक आपोवचें आसा हांव जाणा थोडीं स्टुडंट नर्सींग आनी घरचीं वात पेटोवन आपयतात एग्जामाक कॉलेजीन चलता हें आनी थोड्या भुरग्यांचे गेम्स आनी चेक करा परचे पयलीं एकल्यान चेडूं म्हाका कंगनाडी आस्पत्रेक आपयलो हे चेडूं 16 वर्साचें एक सिरियल पळोवन ताचें सिरियल खंयचें कोत्ता आज भुरग्यांची सिरियल आनी चेक करा खंयचे पळोवंक सोडनाकात ते हॅरी पॉटर आनी पळयल्लीं आसात स्पिरिट्स म्युजीक चेक करा मेटालीक म्युजीक तें हे सक्कड म्युजीक समावसना आमकां थोडे सिरियल्स न्ही बरे देखून तुमी थोडे बडी वडिलांचो पळयतात आनी हें चेडूं
स्ट्रेंज थिंग्स खंय कोणेंगी एक लिंक धाडले आनी पळयलें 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 तातूंत 16 वर्सांचें एकलें कॅरेक्टर आनी हाची प्रायस 16 वर्सां हे शिरकले शिरकोन आतां वयरता घरा वचून थंय टेरेसांत उडोवन थंय हांगा पप्पाक मारतात मम्मीक मारतात म्हणून भियान आसले आनी आस्पत्रेक दाखल केले 3 म्हयने आस्पत्रेंत आवय बापूय रडतात. देखून सकड आमच्या भावार्थाक समावसना देखून हांगासर गरज आमचो भावार्थ देवाचेर सैताना आडपाय दिवंक पुरो सैतानाचेर जैत वरा पूण हांगासर आमचो आदार सोदी नाकात. एक पावटी हांगासर आमी हात घालो जाल्यार आत्म्याच्या संवसारांत सुलाभ ना मागीर ते पाट सोन्नात. देखून हे हांकां ल्हान ल्हान राज देखून तुमी वाटेर येतना आतां रातीन दिसाना फाल्यां दिसाक फाल्यां सगळो आयतार हांगा पेस्त आसा न्हय फाल्यां पेस्त न्ही जाल्यार उपरांत एक फाल्यां एंत विशय मुखार वचा येना येतना थंय बरयलां श्री क्षेत्रा म्हणून वय गी क्षेत्रा म्हणून बरयलां गे क्षेत्रा म्हळ्यार टेरिटरी. एक जाग्याक एक भूत आसतात तसल्या जाग्यांनी तुमी आसतना तुमचे कडेन विचार येतात वय गे आनी तसल्यांक तुमी काणीक दिली जाल्यार चिंत्या तुमचें घर तुमी काणीक दिली जाल्यार हांगा तावन कली काणीक तांणी मागोवन येतना तुमी पयशे दिले फुलां दिलीं पिंगारी दिली शिरत्यो दिल्यो आनी हे तांच्या आचरणाक गेलें जाल्यार ते कालें करतात येत मे कोणें दिलां म्हूण तांकां कळना खंयच्या जाग्यार तावन आयलां कित्याक ते जाग्याचे तांची बाउंड्री एक्सटेंड करतात देखून कोणा जावन आयलां पळय मागीर तुमकां सोदून येतात देखून तुमच्या घरांनी सोरोप येतात जावं गरो मागीर तुमी कितले मागल्यार देव अशें हात वयर सारता आनी म्हणटा म्हाका कांय करूंक जाय. आमी देवाकच ताच्या कृपे कडेन घालता. मस्त जाणांनी गेल्या देखून थोड्यांक आज काम मेळना थोडीं काजार जाल्लीं भुरगीं जायना मस्त बेसांवां आनी हाका म्हणचे आमी शिराप दिसा कर्सस. पयलो उपदेश मोडला निजा देवाक मान दी मग तुमी जाणात की 2 उपदेश आमी बरेकन सांबाळीचे जाल्ले 2 उपदेश खंयचे ते एक निजा देवाक मान दी देवान ह्यो उपदेश मोडल्यार पुरा बेसांवां गेली आमची. द्वितीय 28:1-14 आशिर्वादां आसा आशिर्वादां 1-14 ही सगळीं आशिर्वादां आमी उपदेश उतार पडल्यार आसा पूण जेन्ना हांगासर उतर पाळून गेले चोक्कड बेसांवां गेली देखून थोड्यांक काजारां जायनात काजारां तुडतात एक्सिडेंट जावची एक्सिडेंट प्रोन पिडा देंवन येवची ही प्रलक्षणां आज मस्त जाणांक मोगाळ भवान बीन आमी पळयता कुटुंबां नास जातात. एका घरा वर्सा हाकालें 6 म्हयन्याक एक पडीन जीव गेले 3 जीव हांव सांगता तुमकां एका घरा पयलें ताची बायल सरली 6 म्हयन्यांनी आवय सरली 6 म्हयन्या उपरांत बापूय पिडेन पडलो. आतां बापूय पिडेन पडटना म्हाका खबर मेळ्ळी पूण हांव नातलो गांवांत नातलो खंय हांव बैला गांवां गेल्लो आसा हांवें सांगलें ह्या कुटुंबाक वचा 6 म्हयन्याक एक पडीन जीव येतात तांकां सांगा जेजू पुरो जेजू जिवीत दिवंक आयला ताणें जिवीत दिलां आमकां जेजू घट्ट धरून ताणें पाटयेचें कालिंगी जावन आसा हांगासर कालिंगी जालां खंडीत पूण तांकां कुमो करा म्हणून हांवें सांगलें पूण कोणी तांकां कांय समजून येनातली जावं पुरो एक पाद्राप आहलो एसुडी पाद्राप तांच्याच कुटुंबाचो वो दादलो पाद्रापाक घेवन पिरगस पाद्रापा कडेन गेलो पिरगस पाद्रापा कडेन वचून वो मनीस ताची बायल आवय गेली आनी आतां बापूय पिडेन पडलो आनी पाद्रापा कडेन म्हणलो फादर म्हाका वाट दाखया म्हज्या घरा 6 म्हयन्याक पडीन जीव वचून आसा 2 गेल्या 3रो जीव वेसो आसा फादर सांगा म्हाका कुमो करा तुमी करना जाल्यार हांव बोटां दर्शन वता म्हणलो पाद्रापा पाद्राप म्हणालो कालें करचें कळोना तूं वच म्हणालो पाप बावडो बोटां दर्शन गेलो बोटां सरशीन येतना बोटान म्हळें तुज्या घरात जीव वचोन तुज्या भावान गेला म्हळें भाऊ सांगात आसलो तांणी तशेंच सांगचें प्रेज ते तशेंच सांगतात मागीर एका मोगाळ भावान म्हळें कोणें कालें केल्यार हांवें म्हणचें
तुमी तुमच्या भावार्थान घट आसा जाल्यार कोणेंय कालें केल्लें लागाचें म्हणना, लागाना. देवान सोडल्यार मात लागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून भिये नाका. कोणेंय कांय केला म्हण, कोणेंय कांय केला म्हण दुबाव करच्या बदला तूं कालें करता हें पळय. तुज्या भावार्थान कितलो घट आसा हें पळय. तूं पयलें घट जा. जेजूचेर घट्ट पातये. जेजू थंय कुरपे वयर कुरपा आसा. जेजूक सोडून दुसरें कांय करनाका. घट्ट पातये. जेजूचो हात तुवें धरलाय सोडनाका. तूं हात सोडनाय जाल्यार कांय जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून हांगासर ताका आतां तो बटान गेलो, मागीर बोटान घालें गे केलें गे माट काडून आनी वचून बापायच्या तोंडान घालें पावडर आनी घालें उदक आनी घालें गे ताची पिडा मेळ्ळी गे बापूय मेलो. 3 जीव गेल्या उपरांत हांव गांवाक पावलो. फादरा पाडें म्हळें फादर तांच्या घरा हांव येता म्हळें. हांव येता, हांव तांकां सांगता आनी तांच्या घरा जीव वचोन उजो. कित्याक जेजू आयिल्लो जिवीत मेळोंक बरोवन वम तुज्या मापान. आय वील गो. आनी हांव गेलो. बापूय आनी पूत दोगूच बसल्यात. 3 जीव गेल्ले. हांवें वचोन तांकां सांगूंक जाता बटान गेला, तें गेला, हें गेला, तुमकां कांय म्हणून ना. हांवें पुरो आयकलो आनी म्हळें ते म्हणाले फादर आमकां कोणेंय वाट दाखोवना देखून आमी गेल्या. हांवें सांगलें तुमकां गुन्यांवकार हांव करना. जेजू कोणायकी गुन्यांवकार ताणें करूना. देखून फाटीं येया, पदरापाक बक्षिया. झोंबरो पदरापाक ती समजोनी नातल्ली पूण तुमी गेल्ली वाट सोमाना. काडया तांकां खूब सार करा म्हळें. म्हाका भगवान मेळ्ळी. देखून हो विशय गरज. जर तुमी कोणायकी काणीक दिल्या हें तें करनासत तर बेगीन फाटीं येया. ना जाल्यार हें उरास जाल्यार तुमी गेल्या उपरांत तुमी वळखोना जाल्यार हें 4 तकल्यांक देंवन येता. तुमचीं भुरगीं, भुरग्यांचीं भुरगीं, भुरग्यांचीं भुरगीं 4 तकल्यो कसरतात. डोंट डू इट. देखून एक सवाल हांव आखेर करता. वडिलांनो, मलगड्यांनो, भावार्थान घट्ट आशिल्ल्यानो, तुमी तुमच्या भुरग्यांक कालें सोडून येतात. बेसांवगी मलदिसांव चूस. आजवी सोन करा. तुमी कोणाचेर दिश्ट घाल्या, कोणाक घट्ट धरनासात आनी हें सोन आनी एक करनाकात. नाजाल्यार कश्ट जाता. फाटीं येया. आखेर करता. फाटीं येवची वाट 5 संगती करीचे. 5 पॉयंट्स. आमी भावार्थ मागतना सैतनाक पाठ करता म्हळ्यार सगळ्या करण्या आनी बुलोवनय. ते दळय आमी आतां सैतनाक वा खोट्या आत्म्याक आमी इडेन दिलां तर तें हें कर, तें माट मंत्रां बेदिसपणां तें हें पुरा घालें खंयचेय आनी तांणी दिल्लें आमी केलां तर प्रसाद तीर्थांत वचून आनी तांकां वचून नमस्कार केला. देवळाक वचनाका म्हूण कोणीय सांगिनात अशें. पूण तुमी वचून कालें करतात. वचना जाल्यार बरें. हांव सांगता कित्याक वचना जाल्यार बरें. एक परिस्थिती आमच्या जिवितांत येता जाल्यार कोणीय तुमकां ये म्हणून सांगता जाल्यार ती परिस्थिती तो अवकाश देवाक साक्ष दिवंक वय की न्ही, वय की न्ही. आतां म्हाका आपयलें, आमकां डिवायनानंदच आपयलें. थंय लागीं एक व्हडलें देवळा. खंयचें? बपनाड. 2018 आपयलें. 4 जण पदराप. आमकां आपयल्लो मनीस क्रिस्तांवचो. आमी ताका म्हणलें तुज्या घरा जेवणाक आयल्या, तुज्या घरा फंक्शनाक आयल्या, पूण आसूं थंय आपयताय. आमी हे जगी येना, आमी निश्चय करता म्हळें. आमी निश्चय केलो. ताका म्हळें आमी येना. तो म्हणलो फादर येना जाल्यार म्हाका तुमी इन्सल्ट करतात. हांवें सांगलें बाबा तुका आमी इन्सल्ट करूं ना. तुज्या घरा आज सावन तूं हांगा तावन पाटी वच आनी जेवणाक आपयल्यार आमी येता. बरें रांदून दी आमकां, आमी जेवता. पूण खंय येजे येवन नजो भावट तर रिस्केर घालना. देखून येना म्हळें ताका. तुमी इन्सल्ट करता म्हण. हांवें सांगलें इन्सल्ट करूं ना. इन्सल्ट जाल्यार चूक जाली. पूण आमी आमच्या सुमयाक ताच्या सक्रिफिसाक इन्सल्ट करना. घट्ट रावल्या. कंडमहालांत मणिपुरांत आज पळया त्या लोकांन सगळें उडयलां जावं बरो. घर तांचे जीव गेल्यात पूण एक उगडावना ताणें घालें भावार्थ. आमच्या दोळ्या मुखार साक्षी आसात मगाळ बाबा. आमकां ती गती येवना, ती परिस्थिती येवना. पूण येत जाल्यार कोणाक रावंक जायत गोतूना. पूण आज आमी थोडे बडी
बियाक लजेक आनी कावजनेक स्वार्थाक लागून आमचो बावट तिरस्कार केला. देखून पापा बेनेडिक्ट म्हणटा सामाजीक सांस्कृतीक राजकीय शेतान आमी प्रगती जोडल्या पूण बावडतान घट आसा म्हणून आमी सांगूंक जायना. मस्त जाणां आसात आज खंयान म्हळ्यार ह्या इगर्जेन इतले कुटुंबां आसात खंयान वेर आर दे गरज ना गरज ना. जेजू म्हणटा म्हाका तुमी साक्ष दिल्यार हांव तुमकां साक्ष दितलो पूण म्हाका तुमी नेगार केल्यार हांवूय तुमकां. जेजूच्या सॅक्रिफिसाक अपमान करचो नाका. एकाडें बरयलां जो कोण 7 जाणां आसून जेजूक परत्यान परत्यान हें करताय जाल्यार तूं जेजूक कुर्सायताय. खंय बरयल्लें 6:4 हेब्रेवाचें पत्रावस्वर 6 वोळ जेजूच्या सॅक्रिफिसाक आमी अपमान करना. देखून ह्या भावाक आमी म्हळें आमी येना ताणी आमकां कोणें आपोवना. सगळी फिरगस ह्या दिसांनी तुमकां तें टीव्हीर खंय माध्यमांनी आयिल्लें सामरो गेलीं मीस जावन सगळां गेलीं. 2018 त्याच वेळार केरळांत आनी आमच्या मंड्या आनी खंय अशीन आवरायले कितलो लोक आवराक बली जालो आनी मेलो तांणी घालें सूख केली. पूण आमचो गांव अजून उरला हांगासो जावन दी कोडयाळचो मुलकी हेनेचो गांव उरला कारण आमी कांय बरीं म्हणून न्हय पूण देवाची दया कोण म्हणी मागता. तुमी मागला जावं बरो देवान आमकां दवरला मोगाळ बाबा आनी बरें. देखून आज आमी गायले न्ही निन्ना कृपे ताची दया. पूण देव दया म्हणून देव आसा म्हणून आमी आमचो बावड तिरस्कार केलाय. घट बावडतान आमी जियेचे पुरो साणीचे घरा येयले बरो वस्तू आहल्यार काडा असले वस्तू वास्तू ते हें आनी कितें दवरलां घरा सुरक्षीत करूं म्हणून सकड काडा. थंय हांगा गेल्यात तर पुरो समा करा. देखून फाटीं येवंक एकच वाट खंयची वाट पयलें एक सुट्टावें कुमसार दया. प्लीज गो फॉर ए गुड कन्फेशन. एक बरें सुट्टावें खंय गेलोय कालें केलें हात दाखयलोय की ताणें गालें दिलें खंयचें दिवळो कालें केलें आसा तशें सांगा लिपय नाकात. देवाचें उतर म्हणटा जो पातकां लिपयता ताका सूख मेळना पूण ती उसारता आनी सणटा ताका दया लभता. खंडीत देव आमची दया करतलो. देखून कुमसार दया. कुमसार जाल्यार आपणान दुसरें नेगार करा रिनाउन्स. परत्यान जेजूच्या नांवान कितें आमी केलां खंय गेल्या खंयच्या आत्म्याचो आदार सोदला तांकां आमी नेगार करीचे. नेगार करना जाल्यार वचनात. कुमसार जाल्यार पावना. कुमसारान संबंद समान जाता देवा थंय पेल्या थंय पूण हे आत्मे सोडनात मोगाळ बाबा आनी भयणी. तांकां आमी रिक्वेस्ट करूंक जायना तांकां सांगूंक जायना प्लीज प्लीज म्हजे तान वच म्हाका नाका प्लीज आनी जायना तांकां. यू कॅन नॉट प्लीज देम. तांकां आमी कामाणी करीचे. जेजूच्या नांवान तांकां फरमायचें पडटा. देखून दुसरें नेगार करा. तिसरें जेजूक सोमी म्हणून वळखुचें. परत्यान आमी जेजूच्या हातान पडाचे. तुमकां सुमी जेम्स जाकोबाचें पत्रावस्वर 4:7 आनी 8 वोळ देवाचें उतर म्हणटा तुमकां सुमी खालती करा आनी कालें म्हणटा जेम्स चॅप्टर देवाक तुमी खाल जाया देवसराक आड रवा आनी तो तुमचें तोंड पळतलो. पळनवता. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देखून हांगासर जेजूक आमी सोमी म्हणून स्विकार करचें नेगार करचें. जेजूक सोमी म्हणून चवथें जेजूचें नांव आनी रगत मागचें. जेजूच्या रगताक सगत आसा. जेजूच्या नांवाक सगत आसा. जेजूच्या नांवान रगतान परत आमी अभिषेक करूं. आमकां आमचीं घरां आमचे जागे कालें सकट देवान आमकां दिलां तें सगळें सुरक्षीत करा. जेजूचें नांव आनी रगत मागा. 5वें जेजूच्या नांवान रगतान सुडका सुडवण मागा. समान जातात. हांव निमाण याखेर करचे पयलें एक घडी दिता. एक घडीत मस्सू आसात एक घडीत. एका घरा म्हाका आपयलो तांकां उदक मेळना. उदक सुमार एक 20 आनी 1 बोरवेलां घडलीं. कितलीं 21. आज थोड्या जाणांनी म्हाका फोन करचें फादर उदक दाखयताय गे म्हणून. हांव खंय उदक दाखयता. पूण ह्या घराची परिस्थिती तांकां उदक नातलें पूण उदक आसा जाग्यार आसा. हिंदुवांचे मापळ्यांचे आनी ते सायन्स विज्ञान ते माती व्हरून टेस्ट करतात न्ही ते पुरो आयले सगळ्यांनी म्हळें तुमच्या जाग्यार उदक आहा 70, 80, 100 फूट गेल्यार आसा. पूण तांकां मेळूं ना.
तितल्यावर कोणेक एका पदरापान म्हाका सांगलें हांकां एक कुमो करता हांवें सांगलें अळे भावार्थाचे विशयी कालें आसा जाल्यार देव म्हाका कळीत करी जाल्यार जर हे मिसांव देवान म्हाका दिलें जाल्यार तें म्हज्या हातान घाला देव कितेंय म्हाका सांगीत हांव येता म्हळें आनी तांकां म्हळें पदरापाचें परमिशन घान घे पदरापान परमिशन दिलें हांव गेलो सुमार एक 1.5 वर वचों आनी वचून तांच्या घरा रिकतना एक सिग्नल दिलें देवान इल्लीशी घाले म्हणी आसा म्हणून पूण म्हाका घालें म्हणून कळोना तांचे कडेन विचारलें ये पुरो उदक दाखोवंक आयिल्लें तांणी घालें म्हणी म्हळें गे उदक आसा म्हणा जाग्यार आसा 100 फीट गेल्यार मेळटा म्हणा सगळ्यांनी म्हणा पूण ताच्या भायर घालें म्हणा गे एकलो मापळी म्हणालो काय तुमकां नागदोश आसा तें समा करा ताका पयलें परिहार केल्यार मागीर उदक मेळटा तुमी केलें गे विचारलें बायबलांत देवाचें उतर म्हणटालें तारून शिवाक नागाक तूं मस्तिताय सोरोप इच्छू दुस्मानाचें सगळें बोळ पांय तळा घालून मस्तूंची पदवी दिल्या देखून आमी हें बरा थंय हांगा वचचें म्हणना देवाची पदवी आसा देवा थंय आसल्यान देवाच्या पदवेन वा जेजूच्या नांवान तें बंदी करयेत क्षमा करयेत समस्या आसल्यारय क्षमा करयेत कांय आशार पाशार जाता जाल्यार क्षमा करयेत हे आत्मे खंयच्या तरान आमकां बादाक करता जाल्यार क्षमा करयेत कित्याक जेजूच्या नांवा मुखार सगळे दिमी मोडटात सगळे देखून हांकां म्हळें तुमी केलें गे ना फादर आतां तुमकां आपयलां सगळ्यांनी म्हळें थंय वचा हांगा वचा हें करा तें करा आमी करूं ना तुमी सांगा कालें करचें हांवें सांगलें घट्ट रावा भावार्थान कांय जायना कालें आसा जाल्यार पळया मागीर आमी मागया म्हळें तितलेंच आनी तितल्यार तांणी म्हळें आज तूं आयलोय न्ही सकाळीं काल हो आयलो हांवें सांगिना तें हांवें सांगलें काल आयला जावंक पुरो ताणें टाटा करूंक आयला तो आनी येना तो खंडीत येना हांव सांगता तुमकां कशें मागचें म्हळें आनी तितल्यार हांवें सांगलें भायर या तुमची बांय आसा जाल्यार चेक करया बांयचें उदक पळया बांयचें उदक कलर चेंज करता की वय निळशें पांचवें वा इल्लेशें केदळ जाता तर हांवें सांगलें इशीन तशीन घालें आसा की न्हय तुमचे जागे चेक करा म्हाका भगवान बोंतोनी घालें जाता इल्लेशें न्हिदोन म्हण नाकात देवाचें तर म्हणटा न्ही जागी जाया जागृत रावा सैतान गरज घालच्या सिंहा बरी कोणा गिळचें म्हणून तें गोत्तू ना तो सोदून भोंवता तो ये तांचे बाउंड्री एक्सटेंड करूंक पुरो पूण तुमी क्रिस्तांवची तुमचेच खातीर मागल्यार जायना इगर्जेन येवन तुमचे खातीर मागतात घरा वचून कोणी घरा खातीर जाग्या खातीर बांय खातीर आनी मनीस कालें आसा सकड खातीर तुमी मागतात गी डोंट प्रे मागा तुमची घरां तुमचे जागे सकड सुरक्षीत करा देवाक जेजूच्या सोडवून एक हाडा आज एक विशय हांव सांगता घट्ट मतीन दवरा ब्रिंग एवरीथींग टू द साल्विफीक प्लॅन ऑफ गॉड सगळें जेजूच्या सोडवून एक हाडा घरां जागे वस्तू बिझनेस तुमचे फुलां फळां कालें आसा बांय उदक सकड जेजूच्या सोडवणेच्या योजना घडा आनी कोण घरांत जमाना बावडतान नान येनान तांकां सोडवणे घडा ब्रिंग एंड प्रे सोडवणेक जेजूच्या सोडवणेक तुमी हाडल्यार आनी मागल्यार जेजूची सोडवण तुमकां लाभता तुमच्या घरांत लाभता जाग्यार लाभता हें पुरो समागरीयेत सकड आनी हांकां म्हळें ओके तुमी करूं ना काल तो आयलो न्ही व्हड न्ही पूण तुमी एक काम करा तुमी खंय म्हणी गेल्यात गी एकली माय आहली ती म्हणाली 40 वर्सां पयलें गेल्लीं फादर 40 जावन दी 100 जावन दी कुमसार जाता म्हळें सगळ्यांचें कुमसार केलें 4 जाणां आहलीं बरें सुडावें कुमसार जालीं आलतारी मुखार गेल्यां 2 बेंजार वाती पडया म्हळें बेंजार वाती पडयली आनी म्हळें आतां हांव मागणें करतां येन्स मागणें कुमसार जालें मू नेगार करा जेजूक समी म्हणून वळखा जेजूचे सोडवणें काडा तुमकां तुमचें घर बांय आतां बरो घाल कोणू गावलें पुरो जेजूचे सोडवणें काडलें आनी जेजूच्या नांवान रक्तान सुडका सोडवून आमी मागून सुडका सोडवून मागली तांकां मीठ आनी उदक बेंजार कर दिलें कशें पेस्टेनी दुश्टकाय निवारंक एक्झॉसिजम ऑफ सॉल्ट एंड वॉटर तशेंच बेंजार करचें आतां पिडा एक वकात आनी एक जाता देखून कशी पिडा तशें वकात देखून आत्मीक समस्यांक आमी मागोवंक शिकायचे मोगाळ बाबा आनी म्हणजे जेजू थंय आसतना मागोवंक शिकतात क्रमेन आमी मागोवंक खंडीत जाता बरें कर मागीर देखून हांगा तांकां म्हळें आतां हांव मागणें करता शिकयता हें पुरो मागणें करा म्हळें म्हज्या उपरांत तांणी केलें आनी एक हांव याजाक न्ही हात वयर करून स्तुती करा म्हळें आनी हांवें सगळें बंदी केलें जेजूच्या नांवान आशार पाशार जावं सो काले तें नागदोशा काले आसा सगळे ह्या घडये जेजू तुज्या नांवान बंदी करता खुर्साक बंदी जाल्लो जावं तांचे थंय तुका जाय तशें तूं कर आनी ह्या घराक जाग्याक आनी आमचें कितें आसा सगळ्यांक
तुजी सोडवण्याची कृपा वळोवन दी. कृपे वयर करपा आसां जें कितें ती करता सगळें तुज्या नांवान आनी तें तूं पदाक पावय म्हणून तशें रगत आनी पुरा मागोवन हांव बेजार कन्सीद आयलो आनी तांकां म्हळें 1 म्हयनो मागा. सकाळीं दनपारां सांजेर दाक्तराडे गेल्यार 1 म्हयनो सकाळीं दनपारां सांजेर गुळयो काणगे म्हळ्यार काणगे ना काणगे जागे ना मागा म्हळ्यार कित्याक मागोवंक जायना. हांवें सांगलें 1 म्हयनो मागा. फेब्रुवारी 2017 तांणी 1 म्हयनो मागलें. मार्चाची 1 तारीख सिंजूचो बुधवार देखून हांव ते आमची एक इगर्ज आसा थंय नाळा म्हणले कडेन कोता गे बेलतांगाडी उप्पिनांगाडी रुटार तशी नाळा इगर्जे गेल्लो हांव खंय रतिरेक आनी हांचें घर तेन्नाच बेलतांगाडी गडायपत्रा कडेन मंजोट्टी म्हणलो एक जागो सीदा तांच्या घरा गेल्या. 1 म्हयनो जाला. आतां मार्चाची 1 तारीख सिंजूचो बुधवार न्ही उपास न्ही देखून आमी गेल्या. हांव आनी म्हजो दोगी हारल्या आनी विचारलें मागलां आंगी म्हळें मागलां बोरवेल कोण्या आंगी म्हळें कितले नंबर 22 बोरवेल एकलो उदक दाखोवंक आयला तो येवन 2 पॉयंट दाखयलो लागलो. हांवें सांगलें खंयची सकत वापरताय जाल्यार नाका देवान देणें दिलां जाल्यार दी. तो म्हणलो हांव कांय ना तुका जाय जाल्यार काणगे ना जाल्यार नाका. हांवें सांगलें ओडणी. दुसरो पॉयंट काण गेलो मागलें तांकां म्हळें खोंडा जेजूचेर पातयेवन कोणचें. 2 दिसांनी म्हळें 1 हप्तो लागलो ओके 1 हप्त्या पर्यंत कोणलें कोंडून 70 80 100 फीट येतना 6 इंचां उदक मेळ्ळें. खंय तुमकां 6 इंचां उदक मेळना कोणायकी मेळ्ळें सड्ड म्हळ्यार 5 मेळना आसतलें थंय कश्ट. पूण 1 इंच चड तांचें कलतेपण तितली कलती मोगाळ भवानी मेळ्ळें. देखून देवा थंय दुसरें कांय ना. बावडता आसा करा बावड बरवसो मोग कलतेपण पुरो. देवाची सोडवण आज जेजू थंय आमकां मेळटा. देखून हे सगळे विशय हांवें काडल्यात आज. तुमकां मातसो कितें समजलां समजोवना आनी कितें समजोवंक आसा जाल्यार मदल्या दिसांनी पवित्र आत्मो खंडीत तुमकां कळीत करतलो. ही वील डू इट. प्लीज आस्क द होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्या देखून देवाक सोन आनी एक देवना आमकां सोडवण जावन दिल्लो. देवाचें घट्ट रावा. तुमचीं घरां तुमचे जागे कितें सकड आसा देवाच्या सोडवणेक भेटोवन दिया. तशें तेंची या प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. घर देवार उरलां आमी आराधन करया सुमयाक आज सगळें भेटोवया. ह्या आराधनांत आमी मागया. हांव तुमकां मागणी शिकयता आज शिराप काडूंक कशें मागता आनी पितीसपण कितें आसा जाल्यार ताचेरी आनी कितेंय आमचीं पातकां आसा सगळीं भेटोवन जेजूची सोडवण आमी मागया जोडून घेवया. समट आणि सावाला
आमचो भावार पवित्र युकादीस भेटयताना सडय आमचो भावार खालत्या काळजान तुमसार जाता आसतना सडय आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार मुरी माईक उलो मारता आसतना सडय आमचो भावार संता भक्तांची जिणी नियाळताना सडय आमचो भावार आराधन नवीन भक्तीन करता आसतना सडय आमचो भावार मागणी रसार करून परताना सडय आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार समर्थ आणि सवाला दर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात. दुबाव पयस करा आणि ख्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.